Kazantam din wasta Mukarang ergandi Mahima gata Mandiran tayang Utang sam-samyang Sentosa sulasas Papa mendita Suti tuji kertang Kalsantam din wasta Mukarang ergandi Mahima gata बापा मंदिर तुझे घरांचे माग्याचे अग्नी खाणान पोसचे सर्गी वता खोलचे बापा मंदिर तुझे घरांचे मागण्याचे अग्नी काणान पोसचे सर्गी वाटा खोलचे मंदिरान पायल्या कुटां साम-samल्या सत्तसा सुलासास बापा वंदिता स्तुती तुजी करता काळजांतां दिन वाजता उपकारां करतांनी महिमा गाता दोगा तेगा जनता मोजे नावी येता आसा मुळाय थंयसर देखून जमल्या हांगासर दोगा तेगा जनता मोजे नावी येता आसा मुळाय थंयसर देखून जमल्या हांगासर मंदिरांत आयल्या कुटां साम-samल्या सत्तसा सुलासास बापा वंदिता स्तुती तुजी करता काळजांतां दिन वाजता उपकारां करतांनी महिमा गाता
विचलया दुःखाच्या कोंडात पावया कासारखी सुखान मायेसाठी नाका तुझ्या भुरग्यांक राखून वरामका सरान वरान शाबी सरया दुःखाच्या कोंडात पावया कासारखी सुखान माय तू सारखी
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. आज भाऊ प्रवीण डिसोजन सप्टेंबरच्या 14 तारखेर ताचो शाश्वत समर्पण केलो. आज आपल्या माय फिरगजेन देवाक अर्गां बलिदान भेटोवच्या ताच्या ह्या संतोषान वंटेली जावं आनी दुनिया देवाक अर्गां दिवंक हजर जाल्ल्या तुमकां बिगर बापा संगी मोगाचो येवकार मागता. एका कुटुंबाच्या स्पिरितान सोम्याच्या जेवणांत वंटेली जावं, सोम्याच्या विधी बवारी सांगाता जमल्या. आयची देवस्तुती आमी आमची पातकी जिनी सांडून सोम्यांच्या येण्याक तयार रावंक आपोवणे दिता. हे सोम्यांचे दुसरे येणे आमकां सर्वांक आमची पातकी जिनी सांडून संतोषान जियोवचे तसले जावं दी म्हूण येवकारिस्तंतल्या जेजू लागीं ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. हे पवित्र बलिदान पवित्र ती पेटोवचे खातीर आमचे उणेपण आमी ओळखून घेवया. संगत आमी म्हणया, हांव पातकी सर्वविदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो जगुण्या उसारून सांगता. मनां चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसोच बगी हांव सदांच सांगता मरी आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस प्रार्थना लागीं विनंतीका प्रार्थना मागता. सर्ववेदा देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. ससनाच्या आनी काकुळदारा देवा, तुज्या पुताक आमी दावी दावी मेळोवंक वेता. संवसारीक कन्या आमचे वाटेर अडकळ जायना जावच्याक सर्गीच्या जनवायन आमची मोणां उजवाडाय. हे परी तो आमकां दिवंक येता त्या सुखाची वाटेली आमकां ह्या आमी मागता आमच्या सुमेर जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव जे स्वयं पवित्र आत्म्याचे एकपणाची येतन राजवट चलयता ससनाच्या ससना. बारूक प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. जेरुजलेमा, तुजी वेळापाच्या आनी कंतीची वस्त्रां काड. सदांकाळ देवाची वैभवाची सोबाय नेस. देवाच्या नितीवंतपणाचो शेळो पांगूर. ससनाच्या देवाच्या वैभवाचो मुकुट तुज्या माथ्यार दवर. कित्याक सगळे पृथ्वीक देव तुजी सोबाई दाखयतलो. नितीवंतपणा वरवीं शांती आनी भक्तीपणा वरवीं महिमा. हे नाव देव तुका ससनाक दितलो. उठ जेरुजलेमा, पर्वताचेर उबी राव. उदेंतीक दिश्ट लाय आनी तुज्या भुरग्यांक पळय. पवित्र देवाच्या उतरान उदेंतीतावन आनी आस्तमेतावन तांकां एकठांय केल्यान. देवान तांचो उगडास केलो म्हूण ती सगळीं संतोसतात. तुका सोडून ती पांयांनी चलून गेली. दुस्मानांनी तांकां आमडून व्हेली. पूण आतां देव तांकां रायाळ पालकेर बसोवन अशें वैभवान तुजेशी परतून हाडटलो. कित्याक
इस्रायलान देवाच्या वैभवान सुरक्षीत चलचे खातीर हर एक उंच पर्वत आनी ससनीक दोंगर समतळ करूंक जाय आनी दर्न सपाट करूंक पालखी बरोवंक जाय म्हूण देवान आदेश दिला. देवाच्या आदेशाक पाळो दिवन रानां आनी परमळ्ळी तुरूक इस्रायलांक सावळी दितली, कित्याक देव आपले महिमेच्या उजवाडान ताच्या तावन येता ते काकुळटीन आनी नितीन इस्रायलाक संतोषान सोलोवन उरतलो. देवाचे उतार हे. सर्वेस पोरान आमचे खातीर विचित्र केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या. सर्वेस पोरान आमचे खातीर विचित्र केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या. गुलामपणांत आसलेले आमकां सर्वेस पोरान परत्यान सियोना काडली तेन्ना आमकां ते स्वपणशे दिसले. तेन्ना आमचो तोंडार खेळटलो हांसो आनी आमच्या वंटांनी वळटलीं गितां. सर्वेस पोरान आमचे खातीर विचित्र केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या. अनभावर्तिले गूण म्हणूंक लागले, कसली अजापां सर्वेस पोरां तांचे खातीर केली ना. वय सर्वेस पोरान आमचे खातीर विचित्र केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या. सर्वेस पोरान आमचे खातीर विचित्र केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या. जशे निगे बदूत कशी तोड नव्यान वाडटा, तशे आमच्या गुलामांक परतून फाटीं हाड सर्वेस पोरां. रडण्या रुंदानांनी ओंपता तीं, गायन गितांनी करतात लुणी. सर्वेस पोरान आमचे खातीर विचित्र केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या. सर्वेस पोरान आमचे खातीर विचित्र केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या. सांव पावलोन फिलिपिरांक बरयल्या पत्रांतले वसाप. हेर एक पोटी तुमचो उगडास काडटना तुमचे बसत म्हज्या देवाक हांव अर्गां दिता. सर म्हज्या मागण्यांनी तुमकां समेज तपासत संतोष हांव सदांच मागता. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताची सुवार्ता तुमकां पावली त्या दिसा पयल्या दिसा तावन येदोळ पर्यंत तेर परगट करच्यांत म्हजे सांगाता तुमी वावुरल्यात. तुमचे थंय हे बरें काम सुरू केल्लो देव क्रिस्त जेजू येता तो दीस पर्यंत ते संपूर्ण करीत वेतलो म्हूण म्हजी दृढ पत्येनी. जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लालयता म्हणलें देवूच जाणा. तुमचो मोग चड आनी चड वाडो, जानवायेन आनी सारके समजणेन तूं तुमचे थंय बरोवन वमतो. जे कितें उत्तम तुमचे मन वडो हेंच म्हजें प्रार्थना. अशें क्रिस्त जेजू येता दीस पर्यंत तुमी नितळ आनी निरापराधी जावन आसा जाय. आनी जेजू क्रिस्ताचेच कुमकें
देवाची महिमा आनी स्तुती वाडोवच्याक नित्यनपणाच्या फळांनी तुमी बरोवन ये जाय हीच म्हजी आशा. देवाचे उतार हे सर्वेस्पोर तुमचे सोबय आसो. तुमचे सोबे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. तिबेर चक्रवर्तीच्या राजवटकेच्या 15व्या वर्सा पॉन्स पिलात जुदेयाचो अधिपती जावन आसता हेरोद गलिलेया प्रांताचो उपाराय आनी ताचो भाऊ फिलीप इतुरेयाचो आनी त्राकोनीत प्रांताचो उपाराय आनी लिसानिया अबिलिना प्रांताचो उपाराय जावन आसता अन्नास आनी कायपास श्रेष्ठ याजक जावन आसल्या काळार जाकारीच्या पुताक जुवांगू अरण्यांत देवाचें उतर प्राप्त जालें. तो योर्दान न्हंय भोंवतणच्या सर प्रदेशांनी भोवन लोकांन मोन बदली जाय, स्नान घे जाय आनी पदकाचे बोक्साणे जोडी जाय म्हणून परगट करूंक लागलो. हे इसायान आपल्या प्रवाद पुस्तकान बरयल्ल्या प्रमाणे घडलें. अरण्यांत एक ताळो बोब मारता. सोम्याक एक वाट तयार करा. ताच्या पैणाक रस्तो नीट करा. हरी एक पालकें भरतलें. दोंगर वा पर्वत तगसून हाडटले. वांकडे तिंकडे रस्ते नीट जातले आनी कर्कट्यो वाटो सफाई जातल्यो. अशें सगळे मनशाक वळू देवाचें थाराण देखतलें. देवाचें उतर घे. वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो आमी हर एकलीं क्रिस्त येण्याच्या काळार आसा. जेजूच्या जल्माच्या फेस्ताक जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक तयाराई करचो हो काळ आनी ह्या संभ्रमा सांगात आज सारिताक समर्पून दिल्ल्या ह्या पंजाबी गजेंत अनेक उरतो विशिष्ट संभ्रम हांगासर आयतो आसा. आमचो भाऊ प्रवीण डिसोजा ताच्या धर्मीक जिविताच्यो आंगोणयो कर सप्टेंबरांत आयच्या दिसा तो ल्हान व्हड जाल्ल्या ह्या पिरगजेंत जेजूक अर्गां दिवच्याक अर्गां बलिदानांच्या मिसांत वांटेली जावन आसा आमचे बराबर. देखून पयल्यान पयलें प्रवीण तुका हांव अभिनंदन पटयतां. सोम्याचो पटलावदार जावन सोम्याचो शिस जावन डिसायपल जावन सोम्याचे मिसांव तुका खंयसर धाडटा थंयसर करच्याक तूं आयतो जालाय. तुज्या ह्या आपोवण्यांत देव तुका आदार दिवं दी म्हणलें आमचें मागणें. आनी ताच्या सांगात तुजी आवय बापूय आसात जॉन आनी रिटा बाय तांकांय आनी तांची भयण ताची भयण आसा प्लेवी तांकांय व्हरतो संतोष कित्याक तांच्याय कुटुंबांत एक देवापणे फावो जाला म्हूण तांकां दादोसकाय. आनी हांगासर आसच्या सगळ्या पंजाब पिरगजकारांक एक अभिमान. ह्या पिरगजीतावन अनेक देवापणे फावो जाले म्हूण देखून आमकां हर एकल्याक संतोष हो संतोष आमच्या जिवितांत सदांच आसूंक जाय. देखून आयच्या किर्तनांत आमी आयकल्ली ती भोव अपुरबायाची उतरां सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां गेल्यान देखून आमी संतोष बरी जाल्या.
थोड्या वर्सां आदीं प्रवीणाक सोमयान आपयिल्लें आनी ताच्या उल्याक पाळो दिवन फाटल्या थोड्या वर्सांनी बरी तरबेती आपणावन बरी तयाराई करन आज जेजू हांव आयतो आसा म्हणून ताणें तो सांगोंक आज आयतो जाला आनी ताचे बराबर देवाक आमी अर्गां दिवया. आयच्या तिनी वाचपांनी आमी आपोवण्या विशयांत आयकत आहोत. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता बारूक प्रवादी ताका एक आपोवणें मेळिल्लें. कसलें आपोवणें? इस्रायल परजेचो एक प्रवादी जावचें आपोवणें. इस्रायलाची परजा बाबिलोनाच्या बंदड्यांत कश्ट नासतना थंयसर तांचे भितर आसलो बारूक प्रवादी ताचे मुखांतर देव कळीत करता तुमचे कश्ट बेगीन साळू जातले, संतोष तुमकां मेळटलो, दातोसकाय तुमची जातली, गुलामपणांत हांव तुमकां सुटका मेळटली म्हणून नवो बरवसो बारूक प्रवाद्या मुखांतर त्या लोकांक दिता. आनी एका रितीन खंडीत जावन त्या निराशपणांत आसलो तो लोक तांच्या जिवितांत एक किर्ण पांकल्लो अनुभव खंडीत तांकां जाल्लो. कित्याक ते राखून आसले केदाळ आमी ह्या बाबिलोनाच्या बंदडेंत हांव फाटीं आमच्याच गांवाक जेरुसलेमाक येता हांव देवाची स्तुती करत आमच्याच तांचें जेरुसलेम टेंपल नासतलें परतून येवन तांणी बांदूंक आसलें कशें परत नव्यान आराम करूंक आसलें देखून तांच्या जिवितांत एक नवो बरवसो उपजाता. आनी जें कितें बारूक प्रवाद्यान जेजू जल्मोवच्या 600 वर्सां पयलें केल्लो प्रवाद एका रितीन जेजूच्या येण्या सवेन तो संपूर्ण जातो. मेस्सियाचें येणें ताच्या प्रवादा मुखांतरी आमकां कित्याक मेस्सी आयिल्ल्या वेळार संतोष येतलो, समाधान येतलें. काळोखांत चलतेल्या लोकांनी एक उजवाड पळयलो म्हणून इसाया प्रवाद्याच्या ग्रंथांत आमकां वाचूंक मेळटा. एका रितीन मेस्सियाच्या येण्याक तयाराई करूंक तितल्या वर्सां पयलेंच बारूक प्रवादी ह्या संतोषाच्या प्रवाद्या मुखांतर ते दाळाच्या लोकांक तयाराई करता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी पळया बोवा पुरवायचें वाचप आमी आयकलें. सा पावलून फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र आनी हें पत्र केदाळा बरयल्लें तुमी जाणात केदाळा बरयल्लें. तो बंदेंत आसल्या वेळार ताणें बरयल्लें. बंदेंत कश्टार आसलो तो जाल्यार फिलिपिकारांचो विशेष मोग ताका आसलो सा पावलो कित्याक ताच्या मिसांव पयना वेळार ह्या फिलिपिकारांनी ताका आदार दिल्लो आनी तांकां ताणें देवाचें उतर प्रगट केल्लें, देवाची वळख करून दिल्ली, तांचो भावार्थ घट केल्लो. आनी आतां तो कश्टार आसतना ताच्या एकसुरपण्यान जावं पुरो ह्या लोकांचो ताका उडास येता आनी तांकां तो पत्र बरोवन कितें सांगता, तांकां अभिनंदन पाठयता तांच्या भावार्था खातीर जें कितें ताणें प्रगट केल्लें तें उतार ते जियेल्यात. भावार्थी लोक जावन ते जियोन आसात म्हणली खबर ताका कळीत जाल्ली आनी देखून ह्या पत्रा मुखांतर देवाक तो अर्गां दिता. मात्र न्ही त्या लोकांक अभिनंदन पाठयता, एप्रिशिएशन करता आनी मात्र न्ही तो म्हणटा जें कितें भावार्थ म्हणलें दिर्वें तुमकां मेळ्ळां तें जोगासणेन तुमी सांबाळूंक जाय आनीकय भावार्थान घटसाय जाय. तो जेजून हाडिल्लो संतोष समाधान तुमच्या जिविता मुखांतर हेरांक तुमी प्रगट करीत जाय. वय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आज हो संभ्रम आमी चलयतना ब्रदर प्रवीण जें कितें जेजून ताका ताच्या सांगाता रावोंक आपयल्लें आनी ह्या तरबेतीच्या वेळार जेजू कितें ताचें मिसांव कितें म्हूण ताका कळीत केलां ताच्या मार्गदर्शका मुखांतर. आनी आज तोच येन्सू संतोषाचें मिसांव फुडें सरच्याक फुडें करच्याक तो फुडें सरला आसता हें संतोषाचें आपोवणें सोमयान ताका दिल्लें. आनी आयच्या सुवार्तेंत आमी पळयता लुकाच्या सुवार्तेंत आमी एका व्यक्ती विशयांत आयकता तो स्नानीक जुवांव बावतिस्त. ताका तो आरण्यांत आसतना पळया देवाचें उतर प्राप्त जालें म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां लुकाची सुवार्ता सांगता. आमकां कळीत आसा एलिझाबेथ आनी जाकारीचो पूत स्नानीक जुवांव उतार प्रायर तांकां एक दिर्वें कशें देवान दिल्लें. कोणेय चिंतूना त्या उतार प्रायर एलिझाबेथीक एक बाळ जातलें म्हूण. आनी जें कितें देवान ताच्या बडव्या मुखांतर सांगिल्लें जाकारीक ताणें पयलें सतमुनूंक इन्कार केलें पूण उपरांत देवाच्या कुशेक काल्तिमान घालें आनी तांकां फावो जाल्ल्या त्या बाळाक जुवांव म्हणलें नांव दिलें. आनी देवान तांकां देणें जावन दिल्लें तें बाळ सोम्याच्या येण्याक लोकांक तयार करच्याक देवान ह्या संवसारांत धाडिल्लें. आनी तो बाळ जावन जल्मल्लो
तो अरण्यांत ताची जिणी करसिता. अरण्यांत म्हळ्यार कितें अर्थ? ताची साक्रिफिसाची त्यागाची जिणी. मेस्सियाच्या येण्याक त्या काळाच्या लोकांक तयाराई करच्याक मागण्यांत प्राजितांत दंतोणे मुखांतर एक भाग्यवन जिणी तो जियेता. आनी येवंक आसच्या तो क्रिस्ताचो अनुभव गो थंयसर अरण्यांत ताका जाता. आनी ताका जाल्लो तो अनुभव गो क्रिस्ताचो हेरांक तो परगट करता. आनी हेरांक पातकी जिणी बदलून बरी गोबार सोतमुनूंक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक तांकांच तयाराई करच्याक उत्तेजन दिता आनी प्रवाद करता. आनी एक ताचें आपोळणें ताका देवान दिल्लें तें तो समजता मात्र न्ही, हेरांकय तांचें आपोळणें समजोंक तो आदार दिता. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आमकां हरी एकल्याक आमच्या पवित्र स्नानाच्या संस्कारा मुखांतर आपोळणें मेळ्ळां. देखून आमी हरी एकल्यांनी आमच्या आपोळण्यांत तिरासाण सांबाळली जाय. हांगासर इतलीं जाणां तुमी आसात लग्न जाल्लीं, तुमकां लग्नाची विता मुखांतर कुटुंबाचें आपोळणें फावो केलां. जर आमचो भाव जॉन आनी रिटा बाई ती लग्न जायनातली जाल्यार आज प्रवीण पवित्र सभेक मेळतो असो नातुल्लो आनी तांकां मेळिल्लें तें बाळ आज देवाक तांणी समर्पून दिलां आसता. तांचें आपोळणें आनी आमचें हरी एकल्याचें आपोळणें विशिश्ट. देखून आमचें हरी एकल्याचें आपोळणें तें पवित्र. देखून आमकां कितें आपोळणें दिलां त्या आपोळण्यांत आमी संतोच तृप्ती सांबाळूंक प्रयत्न करीत जाय. देखून काजारी जोड्यांनी सांगूंक जायना हांव एक पाद्राप जाल्लो जाल्यार कितलें बरें आसलें, या हांव एक सिस्टर जाल्ली जाल्यार हें कुटुंबा जिविताचे तक्रार समस्ये कोणाक जाय म्हूण अशें चिंतलें जाल्यार कुटाम मुखारून वचोंक आसा. याजाक जाल्ल्यांनी धार्मीक जाल्ल्यांनी चिंतून बसलें जाल्यार हे म्हाका कश्टांचो हें म्हाका नाका आसलें, हांव एक काजार जाल्लो जाल्यार कितलें बरें आसलें. देखून मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, अशें करूंक आमकां जायना. पूण आमकां हरी एकल्याक दिल्लें तें आपोळणें आमी संतोश बरीत रितीन जियोंक. आमकां कितें आपोळण्याक आपयलां त्या आपोळण्यांत आमी विश्वासी रावोंक जाय. बारूक प्रवादी ताच्या आपोळण्यांत विश्वासी रावलो, सांब पावलो ताच्या आपोळण्यांत विश्वासी रावलो, जुआंव बावतिस्त ताच्या आपोळण्यांत विश्वासी रावलो आनी जेजूकी बापान ताच्या वर्तें आपोळणें दिल्लें. ह्या संवसाराक मनीस जावन येवचें आपोळणें आनी पदकाच्या गुलामपणांत आशिल्ल्या लोकांक सोडवण दिवचें आपोळणें आपणाच्या पुताक ताणें दिल्लें. आनी जेजूनी आपणाचें आपोळणें बरें करून स्विकार केलें. मागण्या मुखांतर बापाची खुशी तो समजालो. देखून जिविताच्या हर एका घडीत तो म्हणूंक शकलो, बापा तुजी खुशी जावं दी, म्हजी खुशी न्ही. ताकाय कश्ट आसलें ताच्या आपोळण्यांत, ताच्याच लोकांत हांव विरोधपण मेळ्ळें, विविध रितीन ताका तें दुर्सालें. पूण जेजू ताच्या आपोळण्यांत तीर रावलो. ते कश्टांचे कुर्साचे मोरान ताणें स्विकार केलें आनी सुवार्ता म्हणजे बोगसण्याची सुवार्ता ताणें परगट केली. आज असली सुवार्ता परगट करच्याक आमच्या भावा प्रवीणाक देवान मिसलां. देखून आमी संतोश पावया. ताच्या मेळाचें नांव आसा दैवीक सोडवंदाराचे प्रेशीत, डिसायपल्स ऑफ द डिवायन मास्टर, DD असं म्हणटात शॉर्ट फॉर्म. दैवीक सोडवंदाराचे प्रेशीत आनी थंयच जेजूचें नांव आसा डिवायन मास्टर. देखून जेजूची सेवा करच्याक हे आमचे भाव तांचे प्रयत्न करन आसात. देखून आयच्या दिसा आमच्या भावा खातीर आनी ताच्या सगळ्या मेळा खातीर आमी मागया. तें कितें देवान तांकां आपोळणें दिल्लें. कुटुंबाची आपोस्ताल तांणी कुटुंबांत तांची सेवा करची. कुटुंबा सांगता मागचें, कुटुंबाच्या कश्टांक स्पंदन करचें, आमाल पिवण्याक वळाक जाल्ल्यांक पुनर्वसती दिवची आनी सुवार्ता परगट करची रेतीरे मुखांतर आनी विविध जाग्यांनी जावंक पुरो पिरगजीन वचून सेवा दिवची. अशें विविध रितीची सेवा ते करन आसात पवित्र सभेन. देखून तांच्या खातीर आज आमी देवाक अर्गां दिवया. आज जें कितें जेजून दिल्लें आपोळणें आमच्या बाबा प्रवीणान त्या आपोळण्यांत तिरासण लाभच्याक, त्या तिरासणेन ताचें आपोळणें स्विकार करच्याक तसो जेजू ताका आदार दिवं दी म्हूण आज विशेष रितीन मागता आसतना आमचें आपोळणें आमी समजोंक आयची देवाचें उतर आमकां उलो दिता. तर आमचें आपोळणें कसलेंय तें जावं दी, आमी संतोशान जियोंक आनी क्रिस्ता खातीर आमची जिणी जोरोंक आनी मागण्या मुखांतर देवाचें उतर हरी एक दिसा नियाळ्ळ परगट करच्या मुखांतर आमची जिणी बरी करून जियोंक प्रयत्न करया. आनी आज ह्या पवित्र येवकरिस्ताच्या बलिदाना वेळार आमच्या भावा प्रवीणा खातीर ताच्या कुटुंबा खातीर आमी विशेष रितीन मागया. आमेन.
उबी रावया. आमच्या भवार्थाची उसारणी आमी करया. एकाच देवाक सतमंता सर पदवेदार बाब तो सर्ग आनी पृथ्वीचो दिसता आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोच पूत तो स काळा आदी बापतावन जल्मला. देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातावन उपजल्लो खरो देव. बाबाच्या सैम बसो ताच्या वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आम्हा मनशां बसत आनी आमचे सर्वणे बसत सर्गांत हांव देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकुरच्या उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे खातीर पॉन्स प्रातकाल ताका घुसार मारलो. ताणें कश्ट मरान सोंसलें आनी ताका आनीक पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसरे दिसाक पुनर्जीवन जालो. सर्गाक सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांचे आनी मल्ल्यांचे मुनसबी करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटीक शेवट आसूं ना. आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वर आनी जीव दतार्थो बापा आनी पुता तावन निप जाला. बापा आनी पुता बराबर ताका हे समासारको नमस्कार आनी महिमा पावो. प्रभाद्या वरवीं तो उलयलो. हेकस पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मता वरवीं स्थापले देव सभेक सतमंता पातकांच्या भोगसणे खातीर एक पवित्र आसा म्हणून मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक देव जावन आसा पदवेदार. त्याच पदवेदार बापा लागीं आमी कितें मागता तो आमकां सर्व कालत्या मनान आनी उदार काळजान तो दिता. आमी त्याच दुनिया देवा लागीं आमची मागणी समर्पण दिवया. सर्गींच्या बापा पवित्र सभा सोळणवरच्या सोर मुखेल्यांनी सगळे क्रिस्ती परजेक तुज्या पुता जेजूच्या येण्याक तयाराय करूंक आदार दिशे. तांचेर तुजे कृपेचो पावस वत म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या फुडाऱ्यांनी सर लोकांचे बरेंपण मतीन दवरून सर्वांचे सर्वोत्तमूक उदरकते खातीर वावरूंक गरजेचे बरें मन दी. तशेंच राष्ट्रामध्ये उपजल्लीं झुजां रावून शांती स्थापीत कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगेज कुटुंबाच्या सर्व सांद्यांनी निस्वार्थी मनोभावान फिरगेजेच्या बरेपणा खातीर आपलो तांकी पुरतो सहकार दिवंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या भुरग्यांनी आनी युवजनांनी बरी वाट धरूंक पिरगजेन आनी समाजेन बरे मावले बरी जिवीत जियोवंक तांची काळजा मना उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. येवकरिस्ताच्या मेजाबावरी हजर जाल्ले आमी समेस्तांनी तुज्या पुताची करी वळख संवसाराच्या हर एका जाग्याक पावशे कर म्हूण उदार मनान वावरिशे कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दैवीक वर्तान सेवा दिवंक आपल्या पुताक दैवीक सोडोनदाराचे प्रेशीत मेळाक समर्पण दिल्ल्या भाऊ प्रवीणाच्या आवय बापोयक आनी कुटुंबादारांक तांच्या मागण्या आनी त्यागा खातीर देव भरपूर बेसाव आनी बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. घाल तुझे बेसांव दैवीक सोडवंडाराचे प्रेषिताच्या भावांचो घडणाऱ्याचेर दैवीक सोडवंडाराचे प्रेषितांच्या भावांचेर आनी उमेदवारींचेर तांकां बरी भलायकी शांती समाधान आनी तांच्या मिसा वावराचे जैत लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कसकी किरात्या खातीर आमी मागया. प्रत्येक खातीर आमी मागया. ब्रदर प्रवीण डिसोजा बसत ताणें आपल्या धर्मीक बेसाची शाश्वीत आंगवण केल्या. ताच्या ते मिसांव कामून धरून वरच्याक देव ताका आदार दिवन दी म्हणून मागया. मागीर आमी ताच्या कुटुंबादारांक पसत ताच्या पप्पा आनी मम्मी पसत भयणी पसत भावजी पसत आनी सर कुटुंबां पसत आमी मागया.
सर्गीच्या मंगळ बापा तुझ्या समोर दवरली सर मागणी तूं मानून घे सदांच तुझ्या उतरा प्रमाणे आमी जिवन आमच्या जिविताच्या आपोवणे आमी स्विकार करून आमी बरी वाट समकून आनी पातकीची फाट करून तुजो पाटलाव करूंक आमकां तुज्या कृपेन बर हे मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवोवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. दयाळ बापा कलत्या काळजांनी मागणी आनी दिणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्या कांयच पावूं न्हय जाल्यार हे भेटवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सरगरजांनी काकुळटी तूं आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया.
सर्वेस पोरक आमच्या देवा दिन वसूया सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदवेदर आणि ससनाच्या देवा सब काळी आणि सवतई जेजू ख्रिस्त आमच्या समया वरवी आम्ही तुका दिन वासंग फावो ओ काय ती सणी आमच्या फायद्यासो तो किरकोळ मनशापण घेऊन पहिले बोटी आमच्या मध्ये आयलो तेदना ताणे तुझे परवेले योजन पूर्ण केले आणि ससनी तरणाचे दार आमकां उगडले हे वरवीं दीर धरून आतां आमी आशेतां ते तुवें बसयलें देणे तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें देखून आतां देवदूतां आनी सर्गीच्या सदळ बरां संगती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता संसार बदला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका सर्वेस पोराचे नावे येता दादाच सर्गी तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणटा कित्याक तुजें तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या समया वरवीं पवित्र आत्म्याचे शक्तीन सजीव आनी पवित्रपण उपजाता उदेंतावन आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा पोट जातून जमयत आसाय देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्या काम्यांतल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रग संवच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पर्यंतच्या वाजतच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी ससणी कराराची रगात पातकांच्या बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात बाबर सगूड परगटुया तुझे मरण आमी समारंभता तुझे पुन्हा जीवन पो आमी परगटा तुझ्या येण्या सोम्याची आमी अद्रेकता बापा आमच्या सोडपणे पासत तुझ्या पुतान सोसल्या कष्ट मरण असो ताच्या आनंद बरीतपणा जिवानपण असो आणि सारक्या सोडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आणि तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलिदान आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगाल सोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र साप तुका भेटयता तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्ताय पोसाय तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सोबे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी
तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत अवकार मरयेच्या तुज्या भाग्यवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या रिताच्या आनी सोमेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा हे भलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळे संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी पिटर पॉल आमच्या गोळी बापाच्या सांगाता पोई सभेच्या सुमेश गवळे आनी मणियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारान वाटसुरे तुजे पोई सभेक भावार्थान आनी प्रितीमोगान तीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून त्या तुजे थंय एकठांय कर. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणी आनी तुजे इश्टागत ह्या संवसार अंतरल्या समेस्तां मायपासान तुजे रासन की थंय आमी तुजे महिमा बघून सस्तम जादो जातले म्हणून आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताजे उद्देश सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूंदरची आज्ञा म्हणून धरून तनिश केलेलें प्रार्थना आमी सांगता गावुया. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गेच्या बागण आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशे नदरेक आमकां तुज्या उदारकाक पुलतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सब आकांतांतली वाटय. पृथ्वी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी जे कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमची सोम्या आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे
संसाराचे पाप ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयल्या ते सर्व आमी सुभागी Giuka Shitai
एकमेकांनान पोसताय मोगांचे मोग आपणाय आर्गा सोदोस तुका दिता सेवा निरंतरी तुझी करता आर्गा सोदोस तुका दिता सेवा निरंतरी तुझी करता अर्गा तुका जेसू सोम्या वंदन तुका मोजा धन्या अर्गा तुका जेसू सोम्या वंदन तुका मोजा धन्या प्रार्थया प्रितीच्या बापा आमच्या आत्मीक पोषणाक तुवें दिल्या त्या जेवणान आमी दोशी जाल्या जेजूच्या कुडयेक ताच्या ह्या कुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूचे जन्मायन मोल करूंक आनी सर्गीच्या दन्या लाभूंक आमकां शिकय या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो दाबाजीक आशिर्वादा खातीर तुमचे तकल्यो बागोवया देवाचो एकलोच पूत आमचे मदें आयिल्लो म्हणून तुमी सत मानतात आनी नव्यान येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन आसात ताच्या येण्याच्या पडजळान सर पदवेदार आनी काकुळदार देव तुमकां पवित्र करून आनी आपल्या आशिर्वादान भरून या जिवितांत तो तुमकां बवरतान थीर करूं बरोशान संतोशी आनी प्रिती मोगान पुरबेस्त आनी सुटसुटीत करूं आमचो सोडवंदार मनशा साहेब घेवन आयलो म्हणून तुमी संतोशान भरल्यात तशेंच महिमेन परतून येतलो तेन्ना तुमकां तो सस्नीक जिविताचें इनाम दी आनी सर पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवो आनी तुमचे सोबे सदां आसूं वचून या क्रिस्त शांतीन तुमकां धाडटा आमची पात्रोण सारिताचे नवेन आसतले बागेवून सारिता Carbonan ami jiong sefliji Jini sati jini Bhagavan sarita Namai mandi yung jiong tung pavoka नवनाचे मागणे भोवमुखार सारिता तूं आमची शरोतीन आनी आदार म्हणून ओळखून घेता तूं उपकार पटोवच्यान अति उदार देखून आशा कणिल्ल्याची शिकाय आनी सादस लेगून साद करची शरोतीन म्हणून नांवाडल्याय तुवें जेजू लागीं करची विनंती ताच्या इन्कार करूंक जायना तूं इतली कालती निश्कळ आनी सुस्निकी तुज्या कपलार उदेल्लो जेजू क्रिस्ताच्या कांटा मुगडा सुगाय कटी दुखी मदें सोसून वेलोय पूण देवाचे कुशेक पूर्ण कालती जाली ह्या खातीर जेजू लागीं तुवें मागलें सहज जोडून घेवन तुका तांकां देखून भक्तीवन बरोवशान तुजी मजो सोदतात हे उमऱ्याचे मोलादीक मती सारिता आमची मागणी स्विकार कर आमच्या गरजांनी जेजू लागीं विनंती कर एकास्याच्या गुलोबा बघेवन ती आमच्या शरोतनी तूं आतां सर्गेचो आनंद बघून आसाय जसो करूं मोग आनी पेल्या सेवा करूंक आमकां शिकय तुजो आदार सोदून तुजी भक्ती आदारची आमकां
आनी विविध जाग्यांतून हांगासर येवन तुजी कुमोक सोदच्या सर भक्तिवंतां पासत देवा लागीं विनंती कर. तुज्या बाळपणाच्या विशेष पुण्या वरवीं तुजे कुशेक आनी देवाच्या कुशे जाल्ल्या संपूर्ण एकवटा वरवीं तुज्या काजारी बेसान तुवें अति व्हड दैरान सुचयल्ल्या दनसण्या वरवीं तुजो भरता देवा थंय पाटी परतल्या वेळार तुका बगुल्या बुजोवण्या वरवीं तुज्या भरतराक जिवेशी मारल्या वेळार तुवें बगुल्या काळजाच्या आकलासा वरवीं तुज्या भुरग्यांनी देवा कडक म्हणकरच्या खातीर तुवें सक्री पेस पेटयल्ल्या वरवीं कोबेंतान तुवें केल्ल्या असरेंच्या प्रवेशा वरवीं तुज्या कठीण प्राचिता वरवीं आनी दिसाक 3 फावटी रगत पडसर तुवें मान कान गेल्ल्या जरबंदा वरवीं तुज्या कुडसायल्ल्या सडवंदराच्या कांठातावन तुका जाल्ल्या गयाच्या दुखी वरवीं तुजें काळीज पेटोवन बासून केल्ल्या दैवीक मोगा वरवीं पवी सक्रामेंतांतय तुज्या विशेष भक्ती वरवीं आनी ताचेर सबार वर्सां तुजी येयल्ल्या वरवीं तुज्या कश्टांतल्या सुटोवन तुज्या दैवीक पती लागीं एकवट सांपयतना तुका बगुल्ल्या सुखा वरवीं अरे एका बेसा जाणांक तुवें दिल्ल्या संपूर्ण देखे वरवीं सारी तामारी पात आमकां मेळिल्ल्या सर उपकारां खातीर आमी अर्घां दिवया. आमची सत्य सवा सारी तामारी पात देव समोर आमी दवरया. पवी सभेचे मुखेली पाप साहेब गोळी बाप सर ह्या जाकाणी धर्मेकांत जानवाय धैर्य आनी बोडला बी म्हणून मागता हांव. आमच्या राष्ट्राच्या आनी राज्याच्या सहराज्याच्या फुडाऱ्यांनी खऱ्या देवाची वळख दवन सहधर्माच्या लोकांक मोगासो आनी सेवेचो वावर दिवंक दैवीक आदार पटय म्हणून मागता हांव. आमच्या पिरगेंतल्या आनी हांगासर जमलेल्या सर कुटुंबांक पिरगज गोळी परिशदेक ह्या जाकाक जेजू आनी पवी सभेचो मोग करूंक आदार लाभय म्हणून मागता हांव. कुटुंबाच्या दिसपडत्या ग्रासा खातीर गांवांत तशें परक आनी भावकाच्या एकल्यांकी दिसपडतो ग्रास भद्रती आनी भलायकी लाभय म्हणून मागता हांव. आमच्या कुटुंबांनी आमच्या युवजांनी देवा पावण्याक पाळो दिवन जेजूचो वावर मुंदर मोर्चा प्रेरण लाभय म्हणून मागता हांव. तुजो आदार सुदनीमच्या सर भक्तिवंतांक आनी सानिताची मजत सुद्दां समेस्तांक तांणी मागलें पवित्र म्हणून मागता हांव. शाश्वत आंगवण केल्ल्या आमच्या ब्रदर प्रवीणाक ताचे मिसांव काम मुंदर करूंक जेजूचो पाटलाव करूंक जाय जालो आदार आनी कृपा दी म्हणून मागता हांव. हांगासर जमलेल्या आम्हा सर्वांकी तुज्या आशिर्वादांनी बर म्हणून मागता हांव. आम्हा बसत विनंती कर सारिता. प्रार्थुया. बापा तुज्या गणित मोवळायन तुजे साकरने सारिताची मागणी तूं दयेन आयकताय आनी तिणें जो केल्ल्या मायपासीक मोगा खातीर आनी तिच्या बसवणेच्या तिणें दवरल्या दृढपत्तीने खातीर मनशाच्या प्रयत्नांक आसा जावन अशें तिच्या मागण्यान तूं साद करताय. आमच्या कश्टांनी तूं आमची बिरमो चिंत आमच्या अणुवरांनी तूं आमकां पाव अशें कालच्यांक तूं इनाम दिताय निरादरांक सांबाळताय आनी तुज्या पातिल्ल्यांक तूं बळ दिताय म्हणून सहजण जावन दीत. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं रेलिकेचो आशिर्वाद आमी घेवया. देखन बसया. हांगासर जमलेल्या सैर्यांक पंजा पिरगजेक स्वागत. ब्रदर प्रवीण डिसोजा सानिता वाड्यांतल्या गुंड्याडकासो डिसायपल्स ऑफ डिवायन सेवियर मेळाक भरती जावन आपल्या धर्मीक बेसाची शाश्वत आंगवणी केल्ल्या संदर्भी दोनया देवाकर गामिसाचें बलिदान भेटयतना ताका शुभाशय पटयता. सांगताच ताच्या कुटुंबादारांक ताच्या पप्पा मम्मी जॉन आनी रिठा बायक उल्हास देव ताका ताच्या मिसांवांत आदार दिवन दी ताच्या मुखांत सोम्याची वळख जायत्या जाणांक मेळो दी म्हणून आशेता. सारिता मारी पात देवाची विस्नार आशिर्वादां आनी बेसांवां मागता. ह्या संभ्रमांत भाग घेतल्या सर ह्या जाकांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या ह्या संभ्रमीक मिसाच्या बलिदाना वेळार अपुर्बाय रितीन गायन केल्ल्या हांगासर तुमी पळयतात कोंकणी बऱ्या रितीन सिंग केलां. हांगासर तूं पळयलें जाल्यार ह्या गायन पंगडांत कोंकणी एसची उत्ताची आमच्या मंगळुराची एक दोगां तेगा मात्र उरिल्ली पुरा ती नॉर्थ इस्टाची मेघालया आसाम त्या सायडीन आनी ओरिसा
त्या गांवची हांगासर कोंकणी इतल्या वापरुबायन ताणें सिंग केलां गायन केलां तांकां जोरान एक ताळयो दी आपल्या आनी सांगात आस फुलां हांगासर फुलां सजयल्ल्या आनी आल्तार मांडावळ केल्ल्या रोजार मायेची सेवाकी मेळाची धर्म भयणी अलंगार तांकां देव बरें करूं म्हणटा मुखले कार्य वेळार आराम कर वेळार संपोवंक सर्वांनी आदार दिवचो पिरगजगारां खातीर कळोवण्यो गेल्या त्या इतर आमी सावळाचो म्हजो लेखानीक 3,345 रुपये तुमच्या उदारमणाक हांव देव बरें करूं म्हणटा येवच्या इतरची देवस्तुती सलोवन व्हरूंक विशेन पावल सभेच्या संध्यांक ह्या हप्त्यांत पेस्तां सोमारा दीस मुरगेच्या तवेन गरबी सामोवणेचें पेस्त ब्रेस्तारा दीस ग्वाजालुपे सायबिणेचें पेस्त शुक्रार दीस सान लुसी आंकवार आनी मार्तीर हेचें स्मरण शनिवार दीस कुसां सांजुवांव पवी सभेचो दोतोर हाचें स्मरण ह्या हप्त्यान मिसां सोमारा दीस आपल्या जल्मा संदर्भी अर्गामिसिता मेलानी क्रास्ता आयतारा दिसा आपल्या जल्माच्या संदर्भी अर्गामिसितात मॅक्सिम क्रास्ता आनी सांगतास वलेरियन डिसोजा सुब्रमण्या आज दनपरां कडाबा सान जोकीम इस्कॉलेच्या ग्राउंडांत संयुक्त क्रिसमस खेळापंडाट आसात पिरगजगारांनी हांगासर कार्यक्रम जावन नदोशी जेवन उपरांत खेळापंडाटांत भाग घेवंक उलो दिता ಇವತ್ತು ಮಧ್ಯಾಹ್ನ ಕಡಬ ಸಂತ ಜೋಕಿಮ್ ಶಾಲೆಯ ಗ್ರೌಂಡಿನಲ್ಲಿ ಸಂಯುಕ್ತ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಆಟೋಟ ಸ್ಪರ್ಧೆಗಳು ನೆರವೇರಲಿದೆ ಚರ್ಚ್ ಬಾಂಧವರು ಎಲ್ಲರೂ ಇಲ್ಲಿ ಫಂಕ್ಷನ್ ಆದ ನಂತರ ಅಲ್ಲಿ ಸ್ಪರ್ಧೆಯಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸುವುದು येवच्या आयतारा दनपरां 2 वरांक आमच्या पिरगजेंत क्रिस्मस खेळापंद्याट आसतले सर पिरगजगारांनी सुकण आसतना आजा जावचें 22 तारीख आयतारा दनपरा उपरांत क्रिस्मस कॅरल्स आसतले पिरगजगारांनी व्हडा संख्यान आजा जावचें ಬರುವ ಭಾನುವಾರ ಆದಿತ್ಯವಾರ ಮಧ್ಯಾಹ್ನ 2 ಗಂಟೆಗೆ ನಮ್ಮ ಚರ್ಚಿನಲ್ಲಿ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಆಟೋಟ ಸ್ಪರ್ಧೆಗಳು ನಡೆಯಲಿದೆ ಅದೇ ರೀತಿ 22 ತಾರೀಕಿನಂದು ಆದಿತ್ಯವಾರ ಮಧ್ಯಾಹ್ನ ನಂತರ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಕ್ಯಾರಲ್ಸ್ ನಡೆಯಲಿಕ್ಕಿದೆ ಎಲ್ಲ ಚರ್ಚ್ ಬಂದವರು ತಪ್ಪದೆ ಇದರಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸುವುದು क्रिसमस फेस्ता लेकार पिरगजगारांक नेकेत्रां स्पर्धो भुरग्यांक ग्रिटिंग्स कार्ड स्पर्धो आनी गर्दनगटो ड्रॉइंग स्पर्धो आसा सगळ्यांनी ह्या ಕಾಂಪಿಟೇಷನ್ ಭಾಗ घेवंक उलो दिता ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಹಬ್ಬದ ಪ್ರಯುಕ್ತ ಚರ್ಚ್ ಬಾಂಧವರಿಗೆ ಸ್ಟಾರ್ ಕಾಂಪಿಟೇಷನ್ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಗ್ರೀಟಿಂಗ್ಸ್ ಕಾರ್ಡ್ ಸ್ಪರ್ಧೆ ಹಾಗೂ ಗೋಧಲಿಯ ಚಿತ್ರೀಕರಣ ಸ್ಪರ್ಧೆ ನಡೆಯಲಿದೆ ಎಲ್ಲ ಚರ್ಚ್ ಬಾಂಧವರು ಹಾಗೂ ಮಕ್ಕಳು ಇದರಲ್ಲಿ ಸ್ಪರ್ಧೆಯಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸುವುದು गोंया यात्रेक पयनाक आनी कोणाकी येवंक म्हण आसा तर तुमची नांवां दिवची उबे रावया आनी मानगीत गावया तुका पवी
देवाचे पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोरी माई देवाच्या मंदिरा
शिकय आमकां खालतेपणी नमान करता तुका रोजार सायबीणी जावना साय तूं आमची शारोतीणी मोगान आयल्या आमी तुजे चरणी मागूंक शिकय आमकां खालतेपणी नमान नमान तुका रोजार सायबीणी आम्हा सर्वांक्यांची तुंगे राणी भुरगीं आमी तुजी आवय तूं आमची घाल आमचेर दीस तुजे काकुळतीचे नमान नमान तुका रोजार सायबीणी आम्हा सर्वांक्यांची तुंगे राणी भुरगीं आमी तुजी आवय तूं आमची घाल आमचेर दीस तुजे काकुळतीचे देवा पुताची तूं आवय जाली तुवें तुकाच देवाक समर्पिली भावार्थी जिवीत सदांच जियेली आम्हा सर्वांक तूं आदर्श जाली देवा पुताची तूं आवय जाली तुवें तुकाच देवाक समर्पिली भावार्थी जिवीत सदांच जियेली आम्हा सर्वांक तूं आदर्श जाली नमान नमान तुका रोजार सायबीणी आम्हा सर्वांक्यांची तुंगे राणी भुरगीं आमी तुजी आवय तूं आमची घाल आमचेर दीस तुजे काकुळतीचे जणांगी तूं मोरये तुजो पूत कितलो व्हरतो संवसारा जीव दिवच्या ताणें केलो आपणा कालतो जिविताक सुशेग तो दिता कुरपेचे जर तो वाळयता ताच्या उतरांनी सासणीक जिवीत लावता जणांगी तूं मोरये तुजो पूत कितलो व्हरतो संवसारा जीव दिवच्याक ताणें केलो आपणा कालतो जिविताक सुशेग तो दिता कुरपेची जर तो वाळयता ताच्या उतरांनी सासणी जिवीत लावता पातक्याची मोन तो वडता गरिम्याचो हंकार तो मोडता कष्टांनी दुखांनी सांगाता शेता सदांच तो रावता
नित्याचे मोल तो मोडता, करुणाचो हंकार तो मोडता, कष्टांनी दुखांनी सांगाता शेतात सदांच तो रावता. सांबळ दर्याक एकाच उतरान शांत तो करता. जाणाय गे तू मोरये, तुझो पूत कितलो व्हरतो, संवसारात जीव दिवच्याक ताणें केलो आपणा कारतो. जिविताक सुशेग तो दिता, कुरपेची जर तो वाडयता, ताच्या उतरांनी सासणी जिवीत लागता. द्वेषाच्या काळजान मोग भरता, अशुद्धत्म्याचो नाश करता. सलवून करगून उलो मारताना आधार तो जाता. द्वेषाच्या काळजात मोग भरता, अशुद्धत्म्याचो नाश करता. सलवून करगून उलो मारताना आधार तो जाता. मेल्लेल्या कुडी जीवान भरून अजाप तो करता. जणांगी तू मोरये, तुझो पूत कितलो व्हरतो, संवसारात जीव दिवच्याक ताणें केलो आपणा कालतो. जिविताक सुशेग तो दिता, कुरपेची जर तो वाळयता, ताच्या उतरांनी सासणीक जिवीत लावता. जाणाय गे तू मोरये, तुझो पूत कितलो व्हरतो, संवसारात जीव दिवच्याक ताणें केलो आपणा कारतो. जिविताक सुशेग तो दिता, कुरपेची जर तो वाडयता, ताच्या उतरांनी सासणी जिवीत लागता. भडव्या संगी करया नमान, माहिती आमच्या तारुकाची, लागीं सरया तिच्या मोगान, वाटती आमकां बचावेची. भडव्या संगी करया नमान, माहिती आमच्या तारुकाची, लागीं सरया तिच्या मोगान, वाटती आमकां बचावेची. केदे वर्ते भाग मुरयेचे, कसू जावचे आपल्या देवा. आवय तरी आंकवा रावचे, सर्भे
मांच्यांक देख जावन सोबच्याक गोडव्या संगी करया नमन माहिती आमच्या तारोकाची लागी सरया तिच्या मोगात वाटी आमकां बचावेची गोडव्या संगी करया नमन माहिती आमच्या तारोकाची लागी सरया तिच्या मोगात वाटी आमकां बचावेची पलगण आत्मिक सुगंधाचे मोठे रायाक प्रत्वेक हाडचे दैवीक फळ दिवचे हेवीची जडते पातक भस्मूक जळचे अगते गोडव्या संगी करया नमन माहिती आमच्या तारोकाची लागी सरया तिच्या मोगात वाटी आमकां बचावेची गोडव्या संगी करया नमन माहिती आमच्या तारोकाची लागी सरया तिच्या मोगात वाटी आमकां बचावेची सोभीत कांट्या मदलो शीतळ संद्र स्वाधी कम्र कळंग तिचे थंय ना कसलो प्रश्न भितर विंचनारून गोडव्या संगी करया नमन माहिती आमच्या तारोकाची लागी सरया तिच्या मोगात वाटी आमकां बचावेची गोडव्या संगी करया नमन माहिती आमच्या तारोकाची लागी सरया तिच्या मोगात वाटी आमकां बचावेची
शीर येता विज्ञान वारान सुखा दुकान माय तुझो आधार मागता विज्ञान वारान सुखा दुकान माय तुझो आधार मागता मोये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलव मारता माये आमी तुझी भुरगी ससाय तुझी दितो आमकां आमची पातकां रडो नितळ आमी जावं पुरपेन रावूंक एकटे सर्गीय पावो नितळ आमी जावं पुरपेन रावूंक एकटे सर्गी येऊन पावो मोये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलव मारता माये आमी तुझी भुरगी Sumia tuji uta divo mujhe jiniye ankarachi वाटे मेडang mujha आधार Sumia tuji uta divo mujhe jiniye अंतराची वाटी
सोम्या तुझे उतर दीवो मुझे जीने उतर तुझे जीविता वाट सुकलेल्या वाटा कैता कष्ट दिल्या विशुदिता निरसल्या चेतन दिता उलय सोम्या उलय आता उतर तुझे हावाय करता उलय सोम्या उलय आता उतर तुझे हावाय करता सोम्या तुझे उतर दीवो मुझे जीने Chic. Mogę sumiest danke de burodisium परत सुमेस्त ब्रदर प्रवीणाच्या कुटुंबाच्या आणि देकर मुखारवेचे या महत्वाच्या प्रवेश दारवट्या लागी सकड कुटुंबाच्या लक्षिले आणि कोणेपरा आज ब्लू कलर ड्रेस कला सुमेस्त आणि देकरन थंयसर मुखारवेच्याक तुमचे लागी उपकार मागता तशेंच सर्व ब्रदर आणि तशेंच सर्व याजक बापांनी सहित तुम्ही देकरन प्रवेश दारवट्या लागी रावच्याक तुमचे लागी विनंती आसा
बरें आमी कार्य आरंभ करता सुमेस्तांनी त्या कर्ण फाटल्यान आसल्यानी मुखार तुमची बसका तुम्ही स्वीकार करच्याक विनंती आसा सुमेस्तांनी देखून फाटल्यान बसल्यानी मुखार तुमची बसका तुम्ही स्वीकार करची कित्याक कुटुंबाची आनी आमचो ब्रदर हांगासर वेदिकेत आसा जर मुखली चेरां खाली उरली तिनस खाली चेरां दिसता ते सगळ्यांक तेका सुमेस्तांनी मुखार येवचें त्या सकट मुखार या त्या सकट मुखार वसा तशेंच फाटी बसले सुमेस्त मुखार या त्या कुशीन बसले सकट या कुशीन बसा फाटी आली पुरा मुखार या सकट हांगासचे पुरा मुखार वसा त्या तशेंच हांगासचे पुरा मुखार वसा सकट टेस्ट या संसारांत जम घेतल्या हर एका व्यक्तीक मिसांव काम आसा आणि ते मिसांव काम देव त्या व्यक्तीक करूंक दिता जावं पुरो तो काजारी जावं पुरो तो रिलिजियस जावं पुरो तो याजक हर एका व्यक्तीक जरूर जावन या आमच्या भुमीर तो जियेत आसतना ताणे देवाचे मिसांव काम मिसांव वावर ताणे मुखारसून वरच्याक आसा आणि वस्तू वावर इस सेवा मुखारसून वरच्याक एक अप्रुबाचे मॅट काडिल्ले आसा ब्रदर प्रवीण डिसोजा हानी या गावांत जल्मून या गावांत ल्हानवड जावन सप्टेंबराच्या 14 तारखेर 2024 इसवी म्हणजे या वर्साच्या मैसूरांत तांणी रिलिजियस बेसाक तांणी पाय तेंकुलो आसा आनी तांची रिलिजियस जिणी तांणी आरंभ केल्ली आसा आज आमी सुमेस्ता तांची मोगाची तांची लक्षिल्ली तांची फिरगजगरां तांची वाड्यागरां तांची कुटुंबादरां आनी तांच्या काळजाक लक्षिल्ली जावन अशी सर्व धर्मिकां हांगासर एकूटाम जावन जमल्या ब्रदर प्रवीणांक सर बरें मागच्याक तांच्या मुखल्या मिसावाक सर्व जैत मागच्याक तांच्या मुखल्या मिसावाक सर्व बरें मागच्याक देखून पयल्यान पयलें ह्या मठवाक प्रवेश घेवच्याक ब्रदर प्रवीणाची कुटुंबादरां तांची लक्षिल्ली हांगासर आयती आसात आमी सुमेस्तांनी बसले कडेन स्थावन तालयांचो आवाज दिवचो संगीताच्या नादान आयच्या सर कुटुंबादरांक सर्व मोगाच्यांक प्रवीणाच्या काळजाक लक्षिल्ली जावन आसची सुमेस्तां हांगासर वेदीक या मठवाक प्रवेश घेत आसतना आमी सुमेस्तांनी तालयांचो आवाज दिवन तांकां स्वागत मागचें बरो येवकार तांकां मागचो कोंगणेंत एक अप्रुबायची सांगणी अशी आसा लांकुड रान्नीक दवरलेंस सावली दिल्ल्या रुखाक विसरूंक नजो खंय लांकुड रान्नीक दवरलेंस सावली दिल्ल्या रुखाक केदींकच विसरूंक नजो तशेंच एक व्यक्ती एका पावंड्याक पावत आसतना तांकां जल्म दिल्ल्या आवय बापायक तांच्या कुटुंबादारांक केदींकच विसरूंक नजो तशेंच आज
आता या वेदीक प्रवेश घेवच्याक ब्रदर प्रवीणाची आवय बापय ब्रदर प्रवीणाची बहीण आणि भाऊजी या मठवाक प्रवेश घेवच्याक आयती आसात तांकांय आमी सुमेस्तांनी घट्ट ताळयांचो आवाज दिवन या मठवाक स्वागत सुस्वागत कमान सक्कड आणखी ताळयांचो आवाज ब्रदर प्रवीणाच्या कुटुंबदारांक ताच्या घरच्यांक या मठवाक ती प्रवेश घेत असताना बरे मगाचनो आता मी सुमेस्ता राखून आसली घडी लागी येवन पावल्या आयच्या दिसा आयचो नेकेत्र आयचो स्टार आयचो केंद्र बिंदू आयचो केंद्र व्यक्ती ब्रदर प्रवीण डिसोजा आपल्या उरल्या ब्रदरा संगी तशेंच याजक बापा संगी या मठवाक प्रवेश घेवच्याक ते आयते जाल्यात देखून आमी सुमेस्तांनी उबे रावचे नावेल्लರೂ ಕೂಡ ಎದ್ದು ನಿಂತು ಬ್ರದರ್ ಪ್ರವೀಣ್ ಅವರಿಗೆ ಈ ವೇದಿಕೆಗೆ ಸ್ವಾಗತಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ ಜೋರಾನ್ ತಾಳಿಯ ಆವಾಜ್ ದೇವಸೋ ಸಂಗೀತಶನಾದಾನ ಬ್ರದರ್ ಪ್ರವೀಣ್ ಡಿಸೋಜಾ बरे मगाचनो बसच्या पहिले तुम्ही सुमेस्तांनी ब्रदर प्रवीणाच्या मोगाच्यांक तांच्या लक्षिल्यांक तांच्या कुटुंबदारांक या मठवाक तुम्ही स्वागत मागले आसा आणि आता तुमच्या लेफ्टाक आणि राईटाक सक्कड तुमची मोगाची तुमची लक्षिल्ली हांगासर आसात या कार्यांत वांटिली जावच्या देखून आमी सुमेस्तांनी तांकांय वेलकम करूंक आसा वी ऑल हॅव टू वेलकम each and everyone who are sitting on your left and right so you can give a high five तुम्ही शेकॅन दिवेत तुम्ही हाय फाय दिवेत आणि देगीन असल्यांक तुम्ही कार्याक स्वागत मागचे मागीर तुमची बसका तुम्ही स्वीकार करची give a high five and kindly take your seat बरे मगाचनो सप्टेंबराची 14 तारीख 2026 इसवी ब्रदर प्रवीणान सबार दिसातावन सबार तेंपातावन सबार म्हयन्यातावन सबार वर्सांतावन राखून आसलो तो दीस ती घडी आणि त्या दिसतांनी निमानी आंगोण आपणायली आणि तांणी रिलिजियस बेसाक तांणी पाय तेंकुलो आसा आणि आयच्या दिसा तांणी हांगासर तांचे अर्गा मिसाचे बलिदान भेटयले आणि आम्हा सुमेस्ता संगी तांचो संतोष तांचो संभ्रम वांटून घेवच्याक ते आज वर्त्या संतोषान आणि वर्त्या मोगान आमच्या मदगात थंयसर आयते आसात देखून आयच्या कार्याक आयच्या संभ्रमाक आयले तुमकां सुमेस्तांक कुटुंबातर्फेन आणि प्रत्येक जावन ब्रदर प्रवीण डिसोजा हांच्या तर्फेन तुमकां स्वागत सुस्वागत आमी सुमेस्तांनी घट्ट ताळयांचो आवाज दिवन ब्रदर प्रवीणाक परत बरें मागचें तांकां आमी उल्हास पाठोवचे आमच्या मदीं आसात डिसायपल्स ऑफ द डिवायन सेव्हियर या मेळाचे सर्व ब्रदर तुमकां या कार्याक या संभ्रमाक परत स्वागत आणि येवकाराव मागता ब्रदरांकी आमी घट्ट ताळयांचो आवाज दिवन स्वागत मागसो बरो येवकार मागसो तशेंच या कार्यांत वांटिली जावच्याक या संभ्रमांत वांटिली जावच्याक या फिरगेचे विगार बाप आसा तशेंच हेर याजक बाप आसा तुमकांय या कार्याक मोगासो आनी मानासो येवकार आनी स्वागत तांकांय ताळयांचो आवाज
तशेंच ह्या कार्यांत वांटेनी जावच्या सबार धर्म भयणी आमचे मदीं आसात. सकट धर्म भयण्यांक हांव कुटुंबा तर्फेन ब्रदर प्रवीणा तर्फेन बरो स्वागत आनी येवकार मागता. सर्व धर्म भयण्यांक घट्ट ताळयांचो आवाज दिवन स्वागत सुस्वागत. तशेंच पंजा फिरगेचे सबार गुरकार आमचे मदीं आसात. तशेंच गोवळीक परिशदेचे सांदे आमचे मदीं आसात. जावं प्रो उपाध्यक्ष जावं प्रो कार्यदर्शी तांकांय ह्या कार्याक ह्या संभ्रमाक स्वागत सुस्वागत. तांकांय परत आमच्या उजव्या हाताक दावात मेळोवचो. तांकांय ताळयांचो आवाज दिवन बरो स्वागत आनी बरो येवकार मागचो. आनी आतां तुमकां सुमेस्तांक एका अपुरबायच्या नस्पाद्वारी ह्या कार्याक स्वागत आनी येवकार मागच्याक आमचे मदें हेल्पर्स ऑफ माउंट रोझरी ह्या मेळाची धर्म भयणी आमचे मदीं आसात. तांकां ह्या वेदिक हांव स्वागत मागता. तांकां घट्ट ताळयांचो आवाज दिवन ह्या वेदीक स्वागत. तांचे तावन एक अपुरबाय सोबीत नाच हांव सुमेस्तां बराबर सादर करचे खातीर.
अपुरबायच्या नासपादवारी आयच्या कार्याक तुमकां सुमेस्तांक बरो स्वागत मागल्या बरो येवकार मागल्या हेल्पर्स ऑफ माउंट रोजरी या मेळाच्या सर्व धन भयण्यांक सिस्टर लिझा सिस्टर रश्मिता सिस्टर फिडलिस सिस्टर मेरी एंजलिन सिस्टर आसनी आणि सिस्टर प्रतीशाक आम्ही आभार मानता देव बरें करूं म्हणटा तांकां परत घट्ट ताळयांचो आवाज दिवन बरें मागचें देव बरें करूं म्हणचें बरें मागाचें न्हू आयच्या दिसा आयच्या संभ्रमाक आयच्या कार्याक एक अपुरबायची सोबीत वेदी हांगासर उबी जाल्या आणि ती वेदी आता रिती आसा खंडीत जावन आयच्या वेदीची सबाय दोडती जायचे तर आयच्या मनाच्या व्यक्तींनी ह्या वेदीक येवच्याक आसा आणि तांच्या येण्या वरवीं आयची वेदी सोंपच्याक आसा आणि आयच्या वेदीची सबाय दोडती जावच्याक आसा देखून ह्या वेदीक येवच्याक पयल्यान पयलें आमचे मदें आयते आसात डिसायपल्स ऑफ दी डिवाइन सेवियर या मेळाचे संस्थापक ब्रदर प्रकाश लोबो हाचे संगी आमचे मदें आसात पंजा फिरगेचे विगार बाप मानदीक बाप अमित रॉड्रिगस तशेंच आमचे मदें आसात ब्रदर फेलिक्स लोबो ताचे संगी ब्रदर प्रवीणाची आवय बापय मानेस्त जॉन डिसोजा आणि मानेस्तीन रिटा डिसोजा हाचे संगी आयचो निकेत्र आयचो स्टार आयचो केंद्र बिंदू ब्रदर प्रवीण डिसोजा हांव विनंती करता ह्या सर्व मानाच्या सेऱ्यांक मानेस्तीन फ्लेवी डिसोजा आणि मानेस्त अविनाश मोंतेरो तुम्ही फुडें वेचे तांकां ह्या मानाच्या वेदीक आपोवन हाडच्याक तुमचे लागीं विनंती बसल्या सुमेस्तांनी ताळयांचो आवाज दिवचो सर्व मानाच्या सेऱ्यांक ह्या वेदीक आमी स्वागत मागचें बरें मोगाचें न्हू परत विद्राच्या सर्व महाजनांक आणि आयच्या केंद्र व्यक्ती ब्रदर प्रवीण डिसोजाक आमी सुमेस्तांनी भरपूर ताळयांचो आवाज दिवचो तांकां वेदीक आमी स्वागत मागचें एक पडी आमी सुमेस्तांनी आमची नदर आमची दिश्ट आयच्या केंद्र व्यक्ती ते आमी कन्सेली जाल्यार ब्रदर प्रवीण डिसोजाचेर आमी कन्सेली जाल्यार खंडीत जावन तांच्या तोंडार मुखार म्हणल्यार हांसो आसात तांच्या तोंडार स्माईल आसा कित्याक सबार तेंपाचे सपान तांचे जारी जाला आनी खंडीत जावन तांणी मात सोपनेलेनी तांच्या कुटुंबादारांनी आनी प्रतीक जावन तांच्या आवय बापायन देखले सोपांनी जारी जाल्लें आसा देखून आमी सुमेस्तांनी ब्रदर प्रवीणाक परत उल्हास पाठोवंक जाय आमी सुमेस्तांनी तांकां बरें मागोवंक जाय देखून आमी सुमेस्तांनी कितें करचें आमी सुमेस्तांनी इल्लो आवाज करया इल्ले क्लॅप्स मारया इल्लो वाव म्हूण सांगया विसील मारया कितेंय करा पूण तुमचो आवाज मात्र जोरान आयकोंक जाय ओके सो पयलो अवकाश कोणाक लेडीजांक की जेंट्सांक ओके लेडीज फर्स्ट सो ऑल द लेडीज यू हॅव टू मेक सम नॉयज यू हॅव टू गिव अ राउंड ऑफ अप्लॉज यू हॅव टू से वाव एट टॉप ऑफ युअर वॉइस आणि ह्या ब्रदराक आमी सर बरें मागचें सो ऑल द लेडीज विथ अ काउंट डावन 3 2 and 1 बरें थँक्यू सो मच सक्कड स्त्रियांचो अवकाश जालो आता सक्कड दादल्यांनी ऑल द जेंट्स ऑल द मेन नाव यू हॅव टू कंग्रॅच्युलेट अ ब्रदर प्रवीण तुमचो आवाज स्त्रियांच्या की जोरान येवंक जाय कित्याक तुमकां पात्र्यापांचोय सपोर्ट आसा ब्रदरांचोय सपोर्ट आसा देखून ऑल द लेडीज अवकाश जालो सकट जेंट्स ऑल द मेन विथ अ काउंट डावन अगेन 3 2 and 1 येस परफेक्ट थँक्यू सो मच देव बरें करूं बरें मोगाचें न्हू
अपुर्ब्याच्या या विधीचेर ब्रदर प्रवीणा संगी तांची जल्म जाता तशेंच तांची बहीण आसा भौजी आसा आनी तांच्या काळजाक लागशिल्ले जावन आसचे मानाचे सेरे ह्या विधीर आयते आसात. आमी उन करूंक वापरचे तोपले म्हणजे दूद उन करूंक वापरचे तोपले ते तोपले फकत नितळ आनी निर्मळ आसल्यार पावना वा दूद नितळ आसल्यार वा निर्मळ आसल्यार पावना बगार ते तोपले नितळ आसूंक जाय निर्मळ आसूंक जाय त्या वेळार मात्र ते दूद बऱ्यान उरता आनी दुसऱ्यांक रूच दिवंक शकता. तशेंच आमी एका मिसांव काम आमी आरंभ करता आसतना वा आमी कोणाक आमी सेवा दिता आसतना आमी ती सेवा आमच्या उपत्या मनान आनी उपत्या काळजान दिवंक जाय आनी ती सेवा त्या व्यक्तीक त्या गरजेवंत कुटुंबाक पावोवंक जाय. तो मात्र त्या सेवेक देव मेसवाता आनी खंडीत जावन ती सेवा देवाक मेसवाली जाता. आनी ह्याच सेवेच्या मनोभावान हेरांक सेवे दिवच्या खातीर एक अपुर्बायचे मेट काडिल्ल्या ब्रदर प्रवीणाक आमी बरें मागता आसतना थंयसर एक अपुर्बायची गोडशी केक आसा. कशी ती केक आमच्या जिबेक रूच आनी गोडसाण दिता गी त्याच गोडसाणेन भरलेले जिनी ब्रदर प्रवीणाची जावंक जाय आनी खंडीत जावन ताच्या मुखल्या सगळ्या जिन्यांत सबारांच्या गरजांक तांणी पावोवंक जाय आनी सबार लोकांक तांणी एकवटीत करून एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तांची सेवा तांणी हेरांक दिवंक जाय. देखून हांगासर आतां ब्रदर प्रवीण फुडें वेता तांच्या मोगाच्या संगी ताच्या कुटुंबादारा संगी आनी कातरतात आयच्या संभ्रमाची गोडशी केक. मुखार वयचे केक कट करची तुमचो संतोष तुमचो संभ्रम आम समेस्त बराबर व्यक्त करचो. सो एवरीवन लेट्स ऑल गिव अ काउंट डावन. तुम्ही 5 म्हणटा आसतना हांव 4 म्हणटा मागीर तुम्ही 3 म्हणचे हांव 2 म्हणटा आनी 1 म्हणटा आसतना ब्रदर फुडें वेतात आनी ताच्या संभ्रमाची केक ती कट करतात ताचो संतोष आम समेस्त बराबर व्यक्त करतात. विथ अ काउंट डावन एवरीवन हाउ मच 4 2 and take it away. सक्कर बसल्यानी तालयेचो आवाज दिवन ब्रदराक आनी सुमेस्तांक उल्हास पाठोवचे तांकां आमी पदवी पाठोवची. देव बरें करूं. परबी उल्हास आनी अभिनंदन आमी समेस्तांनी ह्या सगळ्या मानाच्या व्यक्तीक आनी प्रत्येक जावन ब्रदर प्रवीणाक परत बरें मागचे खातीर देखून आमी समेस्तांनी जोरान तालयेचो आवाज पूण 5 बोटांनी न्हय. ओके वी हॅव टू गिव अ राउंड ऑफ एप्लॉज स्टार्टिंग विथ 1 फिंगर सुरू एका बोटांत मागीर 2 बोटां उपरांत 3 बोटां नंतर 4 बोटां आनी अखेरीक 5 बोटां. जे कितें आवाज एका बोटांत ह्या सर्वां खातीर येता गी तो आवाजूय जोरान येवंक जाय. Okay, so everyone who are sitting, let's all give a round of applause with 1 finger. Brother, I can आता इल्लो आवाज आयलो. Okay. Okay, 2 fingers. 3 4 fingers. आणि सुमेस्तांनी हात वयर घालचे 5 fingers. Thank you so much. देव बरें करूं.
विधीर असल्या सुमेस्तांनी तुमची बसका तुम्ही स्वीकार करची. आणि मगाच्यानो आयच्या केकेची गोडसाण आमी सुमेस्त साकच्याक कार्याचे कारभारी आयते आसात. सिरिल केटरर्स तुमकां सुमेस्तांक घेवन येतात केक आनी ज्यूस. ओवर टू सिरिल केटरर्स. आमच्या मंगलोरी क्रिस्तवांच्या कार्यांत वा संभ्रमांत जावं पुरो ती सामाजिक कार्य जावं पुरो ती रिलिजियस कार्य वा खंयची कार्य जाल्यार थंयसर बरें मागचे वा भलायकी मागचे ना तर जाल्यार तें कार्य आमी इनकम्प्लीट म्हणटा. वय मगाच्यानो आज आमी सुमेस्तां ब्रदर प्रवीणाक बरें मागोंक बऱ्यांतली बरी उतरां सांगून संतोश करच्याक आज हांगासर आमी जमल्या तरी
आम सुमेस तर्फेन एका जोगत्या मानेस्ताक ब्रदर प्रवीणान आणि त्याच्या कुटुंबादारांनी विंचून काढले आसा आणि तांची परिचय करून दिवच्याक म्हाका उरतो संतोष वर्ती दोस्काय आणि वरतो अभिमान हांव पावता. वय मोगाचे न्हू ब्रदर प्रवीणा विशयी सबार संगती आमकां खंडीत जावन कळीत आसात आनी की सडी संगती जाणा जावच्या खातीर एक व्यक्ती हांगासर मुखार येता आपल्या काळजांत कितें आसा तें आमी सुमेस बराबर व्यक्त करता आनी ब्रदर प्रवीणाक बरें मागता ताका उल्हास पाठयता. ते आसात गांवांत बन्नूर फिरगजेचे बन्नूर आमी सुमेसां कळीत आसा पुत्तूर लक्सरासची एक फिरगज आनी हे ब्रदर डिसायपल्स ऑफ डिवायन सेवियर ह्या मेळांत फाटल्या 24 वर्सां तावन तांची सेवा ते दिवन आसात. सबरांच्या गरजेक ते पावतात आनी सबरांच्या कुमकेक ते पावतात आनी खंडीत जावन फाटल्या 24 वर्सांत तांकां खंडीत जावन तांच्या वावरांत तृप्ती आसा आनी खंडीत जावन तांकां संतोष आसा. तेन्ना प्रस्तुत वस्ती तांची मूडबिद्रेंत तांचे वस्ती घर आसा ह्या रिलिजियस मेळाचे आनी थंयसर ते वस्ती करून आसात. आमी चिंतूंक पुरो कित्याक ह्याच व्यक्तीक ब्रदरान विंचून काडलो आज बरें मागच्याक म्हूण सांगून आनी ताका जाप अशी आसा. जर तर ब्रदर प्रवीण ह्या मेळाक भरती जायचे तर जाल्यार जर तर तांणी हे अप्रुबायचे मॅट काडलां तर जाल्यार ताका कारण जावन आसात येस ब्रदर आतां हांगासर मुखार येवचें आनी बरें मागचें. तितलें मात्र न्ही ल्हान तावन ब्रदर प्रवीणाच्या शिकपाक जावं दी तांच्या उदरगतेर जावं दी तांच्या वाडावाळीर जावं दी ह्या ब्रदराचो पात्र खंडीत जावन म्हत्वाचो आनी जायतो पात्र ह्या कुटुंबांतय आनी ब्रदर प्रवीणातय ह्या व्यक्तीन खंडीत जावन तें मुखेलपण घेतिल्लें आसा आनी त्या खातीर ह्या ब्रदराक प्रवीणान विंचून काडलो आसा आयच्या दिसा बरें मागच्याक आनी उल्हास पटोवच्याक. आनी ते दुसरे कोणूच न्ही ह्याच वेदीर सोंपचे ब्रदर फिलिक्स लोबो आतां मुखार येतात बऱ्या मनाची उतरां उसरतात. तालयेचो आवाज दिवन ब्रदर फिलिक्स लोबोक ह्या वेदीक आमी स्वागत मागचें. देव बरो दीस दिवं तुमकां सुमेस्तांक. एक मालगडें वा पोरनें घर तें वस्ती करून आशिल्ल्या व्यक्तीक अशें भोगलें की तें हांवें कोणाक गरज आसा तांकां दिवंक जाय तांतू आशिल्लें सगळ्यांनी वांटून घेवंक जाय म्हणून अशें हर एकलो त्या घरांत येवन बऱ्यो बऱ्यो दोळ्यांक दिसच्यो वस्तू सगळ्यो व्हरून गेले आनी आखरेक उरिल्ली तांतू एक ल्हानशी पेट. निमाणो गेल्लो व्यक्ती ती पेट विंचता कांय ना एक ल्हानशी पेट आसा ती आसूं दी म्हणून आनी ती पेट उक्ती करतना ताचे भितर एक धुळीन भरलेली खंयच्याक उपकार ना म्हूण चिंतीत आसली एक पिर्लूक आसली आनी हो व्यक्ती निमाणो गेल्लो ती पिर्लूक काडता आनी ती लिपूंकतना तांतू इल्लो बरो आवाज येता आनी अशें तें पिर्लूक व्हरून ती पिर्लूक कोण रिपेरी करता ताच्या हातान सर्विसाच्या हातान दिता सर्वीस करूंक आनी अशी ती जाली ती पुंगता आसतना तांतू बरो आवाज येवंक सुरू जालो रंगाळ उतरां तांतू गुंतूंक साज जालें. पोरनें घर कोणाक जाय तें विंशेत कितले खंयचे वरयेत तें जावन आसा फांज्याची सारिटा फिरगज. हांगा येवन बऱ्यो बऱ्यो वस्ती पयले येल्यात. एक फादर वॉल्टर डिमेल्लो म्हाका वळख आसचो दिएसिजेनाला आनी मोन्सिंजर एडवीन पिंटोन सिस्टर पेसिल्लाक हांगातान व्हेला. तशे बरी बरी वस्तू गेल्यो. आखरेक उरलें सोजा केलें एक ल्हानशी पेट ती घर तांतू म्हाका एक पिर्लूक मेळिल्ली ती इल्लीशी उपायोगाक पडली. ती मागीर ताच्या फॉर्मेटराच्या हातान घाली आनी तांणी ती रिपेरी करून बरो आवाज येवचे परी केला. तस्सू बारीक असो ब्रदर प्रवीण पिर्लूक एब्रिस आसा. तो PUCंत आसतना हांवें तांकां क्लास काण गेल्ली आनी तें ताच्या क्लासींत म्हजी क्लास जाता ग्रूप डायनामिक्स काण गेल्ली. ताच्या उपरांत हांवें काळ्या बोर्डार म्हजे नंबर बरयले गरज पडले आनी हें बरोवन काण घेवया तुमकां गरज पडटा म्हणून. हें जालें मार्चांत
मयांत ब्रदर प्रवीणान म्हाका कॉल केलें आनी कॉल करन हांव तुमच्या कॉंग्रेगेशनाक जॉयन जाता म्हणून. खंडीत जावन सिस्टरांक पाद्र्यापांक आनी पुरो खुशी जाती आहली. एक ओकेशन आयिल्लें म्हणून हांव खुशी पावना. हांवें ब्रदर प्रवीणाक डिस्करेज केलें. इट इज ए टेस्ट. कित्याक म्हळ्यार येवन 2 वर्सां 3 वर्सां रावून शिकोवन घरा धांवचें जाल्यार तसलीं ओकेशनां येवच्या पयलीं तिनसून काडचीं बरीं. देखून हांवें सांगलें तूं आवय बापायक एकलोच पूत. चेडूं काजार जावन येतलें वा सिस्टर जातलें. तूं आमच्या सांगात आयल्यार आवय बापायक प्राय येता आसतना तूं तरणाटो जातना तांकां तुजी गरज आसता. तवळ येवंक जायना. देखून तूं आलेच्यान करून पळय नाका म्हणून. पूण प्रवीण ब्रदराच्या दोळ्यान दुकान भरल्ली. ताचे उपरांत तो जॉयन जालो. तो मैसूर आसतना हांव हांगा पंजाक पयले फावटी आयिल्लो तांच्या घरा. येवन दोगांय जाणां कडेन उलयलो आनी रिटा बॅड उलयलो. सांगलें आळे ताका नाका म्हूण सांगा. एकलोच पूत तो. तुमकां प्राय येतना ताची गरज पडटा म्हणटाना तो हांगा आसचो ना. तो खंयच्या गांवांत आसता म्हूण कळीत ना म्हणून. रिटा बॅड सांगली उतरां तो तुमकां जॉयन जाताच म्हणून रडता. हांवें नाका म्हळ्यार रडलो म्हणून. आनी असो रडोवन आयिल्लो भुरगो तो आज आसोन आसा. ब्रदर प्रवीण मानेस्त जॉन डिसोजा आनी मानेस्तीन रिटा डिसोजा हांच्या दोगां भुरग्यां पैकी निमानो. दोगांत भुरगीं. एक चेडो एक चेडूं. पयलें चेडूं फ्लेवी तें फेर्मनूर फिर्गेजीच्या आवय कडेन काजार जालां. तांकां काजाराचें मोगाचें फळ जावन आल्वीस म्हणलो एक भुरगो आसा. ती हांगा आसा. दया करून उबे रावा. वय इंस तेगां जाणा. वय दया करून बसयेत. ब्रदर प्रवीण ताच्या नांवांत एक इल्लो हुशार आसा. तो केदाळा शिकता आनी केदाळा एग्जाम बरयता म्हूण कोत्ता म्हाका. शिकता केदाळ म्हाका आज मुसर मिस्तेरत जावन गेला. कित्याक म्हळ्यार शिकलें हांवें पळोवना. हांवें सांगच्या खंयच्या नमुनेर शिकताय खंयच्या नमुनेर बरयताय. बरो करून शिकलोय जाल्यार म्हजे बरी बसून शिकलोय जाल्यार खंडीत जावन तूं रँक होल्डर जासी म्हणून. पूण तो डिस्टिंक्शनार पास जाला डिग्रेंत. आनी ताचे उपरांत आतां कावन्सिलींग आनी सायकोलॉजींत MSc केली. तांतूय तो बरे मार्क्स जावन पास जालो. आतां परत्यान इंग्लिशांत MA करन आसा. तांतूं 1 सेमिस्टर जालो. ब्रदर प्रवीण सादो मस्त सादो. कोणाकी दुखोवचना आनी एक उलोवणें फाटीं जाप दिवची ना. कित्याक म्हळ्यार तसो चड काळ फॉर्मेटर हांव तूं जावन आसलो. तसो नोवीस मास्टर वा ताचे उपरांतलें शिक्षण ताचें म्हज्या हातान जाल्लें. म्हज्या हातान म्हळ्यार हांव भिरांकूळ मनीस. म्हज्या हातान तो जाला म्हूण सांगल्यार उरला म्हळ्यार तो खंडीत जावन नीज वोकेशन म्हाकाच धैर्य ना म्हजें. पूण ताका खंडीत सांगता हांव तो आनी तो आसले इतली वर्सां तो खंडीत जावन जिखता आनी रिलिजियस जिणी जियेता म्हणून. ब्रदर प्रवीणाक इश्टागात करची कोणा लागीं म्हळ्यार मालगड्या लागीं ना. भुरगीं आनी तरणाटी. ताका साक्स ताकोड्याचे तरणाटे आयल्या सूट बूट घालून आनी बऱ्यो साडयो न्हेसून आयल्यात. वय हय तुमकां देव बरें करूं. ताका संगात दिल्ल्याक आनी आतांय संगात दिवन आसात. देखून देव बरें करूं. दुसरें ताची सालावळ वळोवक एक फावटी जाली म्हण जाल्यार तांचे लागीं तो मोगान कसो बांदता म्हणून ना. तशें ताच्या फाटल्यान व्हडलें कुटाम आसा. आमच्या फावंडरान हांव न्हू विशेणांत आसतना म्हाका क्लास काण घेतना सांगलें आमचो एक ब्रदर म्हळ्यार एक फिर्गज. एक कम्युनिटी म्हळ्यार एक दियेस म्हणून ती हांव मस्तपटी असो उपयोग करता. एक ब्रदर म्हळ्यार ताका एका फिर्गजे तितलो लोक ताच्या सांगात आसोंक जाय. एक फावटींच्याक मात्र न्ही. ताच्या सांगात आसोंक जाय. तस जाल्यार कुटाम बांदून हाडूंक जाय. आनी एक कम्युनिटी म्हळ्यार एक दियेसीज तितलो लोक तुमचे लागीं संबंदान आसूंक जाय. तो संबंद तुमी दवरचो. वसो कुटुंबाची भेट करून आनी कुटुंबा सांगात मिलागात करून मागणी करून कावन्सिलींग करून अशें. देखून ब्रदर प्रवीण आतां कावन्सिलींग जावन रोटरी हायस्कुलांत 1 वर्स ताणें कावन्सिलींग केलें. भोव नावार्दीक कोडयाळच्या सेंट एलोशियस हायस्कुलांत कावन्सिलर जावन वावर करन आसा. कित्याक म्हळ्यार ताणें वावर करचो
जायत्या जाणांक गोतून आमच्यांत जॉयंट जाल्ल्या एका वर्साक इल्लेशे आमी पळयता तांकां कर्साक जवान ते आमी पळयता उपरांतल्या वर्सांत तांणी काम करूंक जाय आमी काम करना येयल्ल्या आमचो फावंडर गेल्या त्या वर्सा हांगसर हायस्कुलांत कॉलेजीन शिकोवन आसलो आनी हर एक ब्रदर्स काम करतात आनी आनी गळुल्लें ताच्या शिकपा खातीर ताणें गळोवन ताणें शिकप करूंक आसा तें करनासा तो हो ब्रदर आतां एलोशसांत आसा आनी ताचें शिकप करनी आसा आनी आजच म्हाका गुत्तू आनी म्हाका कित्या भलायकी म्हाका विसलें म्हणून तसो ओकेशन प्रमोटर जाल्ले वरवीं भोवशा हांवें डिस्करेज केल्ल्याक म्हाका ताणें मुखार हाडला म्हण दिसता जावं दी ब्रदर प्रवीण सडावत आमकां पळयल्लीं म्हणटात तांचें कश्ट जिवीत म्हणून आमचें कश्ट जिवीत म्हणटात पूण हांव हाका ओप्पना आमचें सुखाचें जिवीत काम हर एकलो करता रांदूंक आसा आनी वस्त्र म्हणूंक आसा घर जाण पुसूंक आसा उरिल्लीं कामां करूंक आसा इल्ली रांदय करूंक आसा जागो आसता हें पुरा आमचें काम हें कुटुंबाचें करतात कित्याक म्हळ्यार आमचें कॉंग्रिगेशन फॅमिली एमांग द फॅमिलीज कुटुंबामध्ये आसचें एक कुटुंब कुटुंबामध्ये आसचें एक कुटुंब देखून कुटुंब कितें करता तेंत आमी करचें ताच्या वर्थ तें म्हळ्यार इल्लेशें मागण्याक ध्यानाक आनी अशें कावन्सिलींग करूंक हाका इल्लो टायम दिवचो देखून आमचें जिवीत कश्टाचें न्हय सुलाबायेचें कश्टाचें जाल्लें जाल्यार ब्रदर प्रवीण तूं आमच्या कॉंग्रिगेशनांत उरतो न्हय हें सुलाबायेचें जाल्लें आसा हितून कश्ट आमकां ना रिलिजियसांक कश्ट ना ते कांय सिस्टरांक गेल्ले आसूंक पुरो कित्याक म्हळ्यार आमी लोब कान दवरून पॅण्ट शर्टार हॉटेलाक जाल्यार येता आयस्क्रीम पार्लराक जाय जाल्यार येता मुवी पळोवंक जाय जाल्यार येता भोंवडी मारूंक जाय जाल्यार येता सिस्टरांक तशें तांचे युनिफॉर्मार तसूंक तांकां इल्ले कश्ट आसात पूण आमकां तशें न्ही आमचे लागीं स्वतंत्र आसा जायते ते स्वतंत्र आमी उपयोग करनासा देखून आमच्या कॉंग्रिगेशनांत हर एक ब्रदरा जॉयंट जाल्ल्या नॅक्स्ट वर्सा स्वतंत्र मेळटा कोणीय ताचे लागीं कितेंय विचारूंक वचना ताणें जबाबदारेन जिवंक जाय आनी अशें जबाबदारेन जियेता जाल्यार मात्र आमचें कॉंग्रिगेशन तांकां दवरता नाजाल्यार 2-3 वर्सांनी दायकरन तुवें वश्येत म्हणून फाटीन धाडटा वा तेत जावन फाटीन चलतात देखून जबाबदारी बरें जिवीत ब्रदर प्रवीण जियेल्लो तें खंडीत जावन ताच्या आवय बापाय जावन तो शिकल्लो तीं कश्टी मनशां हें फंक्शन आसा करूंक म्हणटा आसतना हांवें विचारलें आसा खाल्याक व्हडलें फंक्शन पता कोण आसा काम करतलें गोळटलें कोण आसा घरा देखून जाता इतलें सिंपलार पूण अर्गा मिस जाय करता म्हणालो तशें केलां ब्रदर प्रवीण दुसरें आमची जिणी कशी गी म्हण सांगल्यार तुवें म्हाका पळयलाय तुकाय हांवें पळयलां आनी आमी सांगात आसले वरवीं ताच्या वर्तें तुका एक आज सकाळ मुखार सांगूंक व्हरता गे आमचें जिवीत चड मागण्यांत आसूंक जाय मागणें नंतर आमचें कावन्सिलींग आमचें काम आमचें फ्रेंडशीप आमचें कुटुंब व्यर्थ आमी तांचे खातीर आमकां दिल्ल्या हिंडा खातीर मागचें तें भोव गरजेचें दुसरें जबाबदार खंयची दिल्या गी वा खंयची आसा ती मिनतेन आनी चड नाजूकायेन चलोवची जबाबदार आसा म्हणून एक मेट सर्ती काडूंक ना वा त्या जबाबदारेंत आनी एक मेट पाटींग काडूंक ना हे दोन तिसरें रिलिजियस मस्ट बी लायक जीजस वेर जीजस वूड हॅव नॉट गॉन ऑर हॅज नॉट गॉन देर ए रिलिजियस मस्ट नॉट गो ऑर जीजस हॅज नॉट स्पोकन that a religious must not speak, or Jesus has not seen that a religious must not see. Thus we witness Christ in our religious life. I wish you all the best for the future life. Dev baren karo. अपूर्बाच्या सोबीत उतरांनी ब्रदर प्रवीणाची वळख करून दिवन जे कितें तांणी सपनेली आशा आसा ती आशा हांव समेस्तां बराबर उतरांद्वारे वर्णन करून
आज ब्रदर प्रवीणाक तांच्या मुखल्या जिणयेक मुखल्या मिसावाक सर्व बरें मागिल्ल्या सर्व जैत मागिल्ल्या ब्रदर फेलिक्स लोबो तुमकां आमी सुमेस्ता मान बागयता तुमच्याय मुखल्या मिसावांक तुमच्याय मुखल्या सगळ्या जिणयेक आमी सर्व बरें मागता आमचे हात रिते आसल्यार घट्ट थालयेचो आवाज दिवचो ब्रदर फेलिक्स लोबोक आमी देव बरें कर म्हणचें बरें मोगाचें नांव सबारांनी डिसायपल्स ऑफ डिवाइन सेवियर ह्या मेळावेशन थोड्याच दिसा पयलीं वा आजच आयकलें जावं की पुरो कित्याक सबारांक ह्या मेळावेशन कळीत ना हो मेळ कसो आरंभ जालो म्हणी सबारांक कळीत आसचें ना पूण जर तर पंजाच्या ह्या देवपर्जेक ह्या मेळावेशन कळीत जाला जाल्यार ताका कारण ब्रदर प्रवीण तांचे वरवीं तांणी ह्या मेळाक भरती जाल्ल्या वरवीं खंडीत जावन ह्या मेळावेशन आमकांय माहीत आयलें आनी खंडीत जावन आमी ह्या मेळावेशन हेरांक सांगूंक जाय आनी हेरांकी आमी प्रेरण दिवंक जाय असल्या मेळाक असल्या रिलिजियस जिणयेक तुमच्या भुरग्यांक वा तुमच्या बोवारे आसल्यांक तुमी तांकां प्रेरण दिवन तांकां सर्वांक उत्तेजन दिजें म्हूण म्हजी आशा जावन आसा आनी अशें म्हणटना ह्या मेळाचो घडणार आमचे मदें ह्या वेदीचेर सोंपतात ब्रदर प्रकाश लोबो हांणी हो मेळ आरंभ केल्लो आसा आनी आतां तांची भोगनां घेवन तांच्या काळजाचे उमाळे घेवन तांच्या बरेपणाच्या उतरांनी फुडें येतात आनी ब्रदर जयप्रकाश आमच्या मोगाळ ब्रदर प्रवीणाक बरें मागतात तांकां उल्हास पटयतात आनी आतां तुमचे मुखार ब्रदर जयप्रकाश लोबो वेदिकेर हजर आशिल्ल्या पिरगजेच्या वेगर बापानो ब्रदर प्रवीण आनी ताचे आवय बापाय ब्रदर फेलिक्स आनी हांगा हजर आशिल्ल्या सोमेस्त याजक धर्म भयणी आनी ब्रदर प्रवीणाच्या कुटुंबाचे न्हू आनी पिरगज घरानो आज आमकां मस्त संतोष भोगता 1974 एक धार्मीक ब्रदरांचो मेळ मंगळूर डायसिसींत घडुल्लो आसा ब्रदर बनवेंचर म्हणून ताचो फावंडर आशिल्लो हांव ताका मेळोवंक म्हण गेल्लो एक पुटी पूण ताणें म्हाका विवरसिलें ब्रदर बनवेंचरान सांगलें आमी करली आमची मिसांवां म्हूण पुरा म्हाका विवरसून सांगतना म्हाका तें मन ना जालें म्हजो भाव तो एक याजक आसा ताणें सांगलें तूं याजक जा तेंय म्हाका मन जावना म्हजी वाट काले म्हूण म्हाका तुगूतून येतलें त्या वेळा हांव बेंगलोरच्या सेंट जोसेफ्स कॉलेजींत डिग्री करनाशिल्लो पाद्रा हांगा आसात हांव माउंट सेंट जोसेफांत रावतालो त्या वेळा प्रोविन्शियल फादर अम्ब्रोज डिमेल्लो म्हण आशिल्लो तांणी सांगलें तूं जेजुइटांक जॉयन जा म्हणून हांवें म्हळें म्हाका इल्लो टायम जाय काल्याक मंगळुरांतल्यान कॅलकटा वचूंक टायम जाय मदर तेरेसाचें एक ल्हानशें एक पिक्चर हांवें आनी इल्लेशें काम एका राखण्यार पळयल्लें देव आपोवणें बेश्टेंच मेळना संगत अत्त पवित्र आत्म्याचें धैर्य आमकां मेळटा खंयच्यान खंय वचोंक मंगळूरच्यान कॅलकटा वचचें जाल्यार हांव आमच्या पॅरीस प्रिस्टा कडेन गेलो फादर एलियो कुटिनो म्हणून ते आतां नात तो म्हणटालो तूं पिसो जालाय कॅलकटा म्हळ्यार कालें खंय तुका गोताय काय ना फादर मागीर कसो येताय हांवें तर आयकलां मात्र म्हाका गोतू ना खंय कॅलकटा म्हणून तुका भाशो येता ते ना फादर ताणें म्हाका डिस्करेजन घरा धाडलें नाका म्हणून
पूण हांवें म्हज्या भावा कडेन सांगलें म्हाका कलकत्ता वचत येता. फादर आमरोज डिमेल्लो एसजे ताकाय सांगलें हांवें. ते म्हणाले नाका तें बारीक पयस वचनाका, बारीक कश्टांचें जिवन. हांवें म्हळें ना म्हाका वचत येता. म्हज्या भावान पोटी मारल्यो. म्हज्या आवय बापाय सांगलें तो बेंगलोर गेला म्हणून. पूण हांव कलकत्ता पावलो विदावट एनी लँग्वेज, विदावट एनीबडी सपोर्ट, ओन्ली द सपोर्ट ऑफ द होली स्पिरीट. ब्रदर प्रवीण एकच पूत आनी एक भयणी आसा. पूण ह्या वर्सा आमच्या पिरगजेत हांव न्हू 6 जाण पाद्र्या याजक जावन गेल्यात. मदर तेरेजी पिरगज आमचे, तांच्या घरान एक एकच पूत, भयण ना. पळय आतांचे आपोवणी कशी आसात. आमच्या सोसायटींत 6 जाण ब्रदर तांकां भयणींत नात. एकल्याक मात एक भयण आसा आनी ह्या ब्रदर एक भयण आसा, दुसऱ्यांक भयणी नात, एक एकलत. तर जेजू कशें हांव पळयतां तें आमकां सांगूंक जायना. पूण आमकां धैर्य आसा जे आनी ताणें दाखयल्या वाटेर आमकां चलोवंक कळाचें. आज प्रवीण ब्रदर फेलिक्सान मस्त सांगलें प्रवीणा विशयान. म्हाका आनी सड्ड उलोवंक गरज ना ताचे विशयांत. एक विशय म्हाकाय गोत्त आसा, ते मोवाळ माया मोग ताचें तें आसा. आनी तांचे थंय एक बरें काम करची एक आशा उमेद आसा. आनी ब्रदर फेलिक्सान सांगलें बरी ताका कितें गरज आसा ब्रदर फेलिक्सान सांगलां. आज विशेश जावन ताका आमी धन्यवाद पाठयता. ह्या कॉंग्रिगेशनांत ब्रदर म्हणालो कश्ट नात म्हणून, पूण कश्ट आसतातच. कश्ट जातलें कुटुंब ना, कश्ट नातलें रिलिजियस लायफ ना. सगळ्यांनी कश्ट जाता, तांचे कश्ट तांकां आसात. पूण ते कश्ट आमी संतोशान बदलूंक आसात. दुखान रावचें न्हय, संतोश आमच्या जिवनांत येवंक आमी प्रयत्न करूंक आसा. देखून आज आमी उदार मनान ब्रदर प्रवीणाक सुभाषय पाठयतना ताका एक फुलांचो जेलो घालून ब्रदरांक दया करून तेगीचो या ब्रदर फुलांचो जेलो घालून ताका आमी सन्मान करूंक आशेता. तशेंच तांच्या आवय बापायकी तांणी ह्या कॉंग्रिगेशना वयर दिल्ल्या पातयणे खातीर आनी तांकां आमी आभार जावन आसा आनी तांच्या कुटुंबा खातीर आमी सदांच मागता. ताल्यांचो आवाज ब्रदर प्रवीण मान सन्मान स्वीकार करच्या संदर्भात. तशेंच आता मान स्वीकार करतात मानेस्त जॉन डिसोजा. तांकांय आमी सुमेस्तांनी घट्ट ताल्यांचो आवाज दिवन तांकांय परबी पाठोवची, तांकांय देव बरें करूं म्हणचें. आणि आता मान स्वीकार करतात मानेस्तीन रिटा डिसोजा. तिकाय DDS या मेळाच्या सर्व ब्रदरातर्फेन परबी आणि उल्हास. एक तस्वीर सकड याजक बापांनी देखा सांगात दिवच्या विनंती आसा. एक तस्वीरेक तांची तस्वीर जाल्यांस तुम्ही देखा सांगात दिवच, तुम्ही मुखार येवचे आणि तस्वीरेक तुम्ही रावच्याक विनंती आसा. तशेंच ब्रदर प्रवीणाची बहीण आणि भाऊजी तुम्ही देखा फुडें येवचे, तुम्ही थंयच रावचे तुम्ही उरल्या तेग जण याजक बापांनी फुडें येवचे. फ्लेवी आणि अविनाश तुम्ही देखा सांगात दिवच्याक विनंती.
दोपरी करो तुम्ही सांग करणं तुमची बसका तुम्ही स्वीकार करच्याक विनंती तेशेंच ब्रदर प्रवीण तुम्ही तुमची बसका स्वीकार करच्याक विनंती असा. ब्रदर जयप्रकाश लोबोनो बो आपुरबायच्या उतरांनी तांकां कशें प्रेरण लबलें या मिसावाक येवंक म्हळ्यार उतरांनी तशेंच आपुरबायच्या सुबीत उतरांनी ब्रदर प्रवीणाक बरें मागल्याक तुमकां आमी आभार मानता तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तशेंच मान स्वीकार केल्ल्या आनी मान केल्या सर्व ब्रदरांकी तशेंच कुटुंबदारांकी आमी आभार मानता देव बरें करूं म्हणटा. परत थाळयेचो आवाज दिवचो ब्रदर प्रवीणाक ताच्या आवय बापायक आमी उल्हास पटोवचें देव बरें करूं म्हणचें. आमच्या सगळ्या मंगळूर देसिजींत सारिताक समर्पिल्ल्यो दोनूच फिरगज आसात. एक पंजाची सारिताची फिरगज तर आनी खंयची येस कास्याची सारिता मायक समर्पिल्ली फिरगज वर्त्या मोगान हांव म्हणटा ती म्हजी फिरगज म्हूण सांगून देखून आज खंडीत जावन हांवें सांगिल्लें आसा कार्याच्या सुरवेर फकत कुटुंबदारांक व्हरतो संतोष मात्र न्ही ब्रदर प्रवीणाच्या लक्षिल्यांक मात्र व्हरतो संतोष न्ही बगार सगळ्या पंजा फिरगेच्या देवपर्जेकी आज व्हरतो संतोष आनी व्हरतो संभ्रम. कित्याक ह्या फिरगेचो एक व्यक्ती देवाच्या शेतांत वावरूंक वेता म्हणटना खंडीत जावन आमा सुमेस्तांक होगलीक फावो जायचे आमा सुमेस्तांक संतोष जायचे देखून सगळ्या फिरगस कुटुंबातर्फेन आतां फुडें येतात ब्रदर प्रवीणाक बरें मागच्याक उल्हास पटोवच्याक म्हणत बाप अमित रॉड्रिगस पंजा फिरगजेचे विगार बाप. हांगासर जमलेल्या सर्वांकी हांव देव बरो दीस म्हणटा. हर गामेसाचे संभ्रम थँक्स गिविंग सेलिब्रेशन आसता आसतना जावं पुरो याजकांचे धर्मिकांचे चकटाणी इल्ले तोंडलान करचे. कित्याक म्हळ्यार काजारा गेले जाल्यार एंटरटेनमेंट जायते आसता डान्सां आसता जाय प्रती जाय डान्सां पळोवंक मेळटात. हांगासर थँक्स गिविंग मास हे हर गामेस संभ्रमा वेळार केवला उलोवणी मात्र तुमकां आयकूंक मेळटात आनी आयकूंकचें कोणाकी नाका देखून हांव चड लांब येना मोठव्यान म्हणजे 2 उतरां उलोवंक हांव खुशी भोंवता. पयल्यान पयलें हांव अभिनंदन पटयतां ब्रदर प्रवीण डिसोजा. ताणें आपल्या धर्मीक बेसाची शाश्वत आंगवण करून हांगासर आज ह्या देवच्या प्लांत ताणें अर्गां मिसाचें बलिदान भेटयलां आनी ह्या संदर्भी ताका आनी ताच्या कुटुंबाक उल्हास आनी अभिनंदन पंजा फिरगस कुटुंबा तर्फेन. येदोळस एमसीन सांगले प्रमाणे पंजा फिरगजेक वर्तो दाबाजो संतोषाचो संभ्रम कित्याक म्हळ्यार हांगासर संभ्रम जावचे थोडे. पंजा फिरगजेची वळख दिवची जाल्यार गटाच्या मुळांत आसची एका आमच्या DSCची कोणशाची प्रशांत एक प्रॅक्टराच्या सोबायेन भरलेली ही सारिता समर्पिल्ली पंजाची फिरगज. हांगासर ಒಟ್ಟುक 100 कुटुंबां आसात आनी पंजांत 40 कुटुंबां आनी हांगासर आनी एक आमचें चॅपल आसा बेळ्ळारेंत भगेन कुर्सा समर्पिल्लें थंयसर 60 कुटुंबां आसात आनी ह्या 60 कुटुंबां हांगासर थोडे संभ्रम थोडेच आमकां एक संभ्रम हांगासर जावचे पळोवंक मेळटात. आनी असल्या वखदां आज आमकां वर्ते घडीत म्हळ्यार एक देव आंपोवण्याक गेल्ले आनी हांगासर किर्लोण आयिल्लें तें फूल आज पडजळीत जालां आनी हो संतोश आमकां हर एकल्यांक जावन आसा. आनी पंजा फिरगेचें कुटुंबां उणें जाल्यार तालेंतांत कांय उणें ना. जायतीं तालेंतां उदोवन येतात जायतीं देवापणी उदोवन येतात. आमचें पळोवचें चारिता गेलें जाल्यार हांगासर एकलो बिस्प आसा देवादेन बिस्प रेमंड डिमेल्लो पंजा फिरगेचे
ताच्या उपरांत 6 जण याजाक आनी 4-5 जण धर्म भयणी आनी एकलो ब्रदर हांगा तावन देवाच्या शेतांत वावरून आसात. आनी पंजाब पिरगजेंत आमी पळयलें जाल्यार माया मोगाची कुटुंबां एकामेका हातां दिवची वावुरची कुटुंबां आनी पंजा सारिताच्या पिरगजेच्या सारिता वाड्यांतलें एक कुटाम गुंडेडकांतलें कुटाम जावन आसा. मणेस्त जॉन आनी रिटाबाचें कुटाम इगर्जे केदाळाय तें आदार दिवचें आनी जॉना आनी रिताबाई केदाळाय ह्या इजाजाक मोग आसचें उस्को आसचें. आनी हांगासर तोट आमच्या भोंवतणी पळयल्या तोटाचें माड आसा माडाचें तोट ते पळोवचें जाल्यार उस्तुवारी म्हणचे जाल्यार जॉना आनी ती रिताबाई पळोवन आसात. तातूंत नाल्ल जाता आसतना ह्या नाल्ल काडचें वेव्हार ते पुरातीन पळयतात. आनी घरांत खाली गम्मत केलें जाल्यार रिताबाई केदाळाई बिर्याणी करच्यान एक्सपर्ट. कालच्या राती हांगासर सुमार जायती 50 लागीं तरणाटी आनी आसलीं आनी ती केदाळाई ती घरा खंयचेय संभ्रम केलें जाल्यार पदऱ्यापासून पयलें बिर्याणी धाडून दिता. तें जावन तांचें वर्तें पोन. आनी हांगासर आयच्या संभ्रमाक तांची तयारी खाली एका थोड्या दिसांची न्ही. हांव येवन हांगासर 6 वर्सां जातात. आयिल्ल्या सुरवेर तावन ताणें सुरू केलां. आमचो पूत प्रवीण तो एक ब्रदर जावंक गेला. ताचें अर्गमीस आसतलें म्हणून 6 वर्सां आदीं तावन तवळ सांगून आसात. आनी रिताबाई म्हाका तवळ उडास करतली आनी त्या खातीर तयारी करनासली. आनी वर्त संतोश आनी दोदोसकाय तांकां आज जाल्या. वर्त संभ्रम तांकां जाला. आनी ह्या वेळार तांकां आज परत हांव अभिनंदन पटयतां. आनी हांगासर ब्रदर प्रवीणा विशयांत जायतें आयकलें आनी जायत्या जाणांक थंयसर वळखी तुमकां मेळ्ळ्या. आनी आयकत आसतना वळी मेळटा आसतना थोड्यांनी विचारलें आसा ब्रदर थगी पाद्र्याप जायना हांगी तांकां मिसाचें बलिदान भेटोवंक अवकाश ना हांगी म्हणलें थोड्यांनी सवाल विचारलें आसा. आनी हांगासर जेजू क्रिस्ताचें मिसावाचें जबाबदारी जायत्या जाणांक मेळ्ळा. विविध अंतांनी ते चलोवन आसात. थोडे याजाक जावन आपली सेवा दितात, पिरगजांनी दितात, संस्थांनी दितात आनी हेर सुवात्यांनी दिवन आसात. आनी धर्म भयणी तांची सेवा दिवन आसात. आनी हांगासर आमचो एक मेळ DDS डिसायपल्स ऑफ डिवायन सेवियर ह्या मेळाची परिचय तुमकां दिल्या. आनी हे ब्रदर तांचें मिसांव जावन आसा. थोड्या कुटुंबांक येचें भेट करचें तें सांगता मागचें आनी तांकां कितें कावन्सिलींग कितें करूंक आसा तें करचें आनी देवाची वळख दिवचें जावं पुरो क्रिस्तांवांक ह्या अन्य धर्माच्या लोकांक जेजू क्रिस्ताची वळख दिवचें जावन आसा हांची जबाबदारी. आनी हांचें मिसांव काम ते पाळून ते आसात. आनी हांगासर ह्या देवापण्यांत ह्या शेतांत वावुरच्या खातीर प्रवीण मुखार सरला. आनी सप्टेंबर म्हयन्यांत आपली धर्मीक बेसाची शाश्वत आंगवणी केल्या. आनी ह्या संदर्भी प्रवीण तुवें बरें मेट काडलाय. देवाच्या शेतांत वावरूंक जेजू क्रिस्ता फाटला उदाहरण जावंक तुवें मुखार सरलाय. आनी ह्या संदर्भी तुका अभिनंदन पटयता आसतना पापा फ्रांसिसान म्हणली धर्मिकांक उद्देशून सांगली उतरां हांव तुमच्या मुखार तुका सांगता. तुमचो संतोश संवसार बदलूंक शकतलो. आनी पापा म्हणटा द वर्ल्ड टुडे इज इन नीड ऑफ दिस दॅट जॉय that arises from the encounter with Christ in a life of a personal and community prayer, in daily listening to the world, in the encounter with brothers and sisters, in a happy fraternal family life in the community, including fragility and embrace of the flesh of Christ in the poor, prophets of a joy that is born of feeling loved and therefore forgiven. आयच्या संवसाराक ह्या संतांची गरज आसा. तें गरज म्हळ्यार संतोश. तो क्रिस्त जावन आराम जाल्लो जाय. तो आमच्या मागण्यांत देवाचें उतर आयकोवच्यांत भाव भयणी संगती जी येतना आनी मेळटना धर्मीक जावन संगता जी येता आसतना भाव बंदापणान जियोंक दुबळ्या धाकट्या थंय क्रिस्ताक पळोवची गरज आसा. ह्या मारिफात भोगसणाच्या स्पिरितान संतोशाचे प्रवादी जावंक आपोवणी दिता. हे एक वर्तें पंतावण जावन आसा म्हणून पापा म्हणटा.
आज तुझ्या मुखारी हें पंता पावन संतोष तुका मेळ्ळलो संतोष हेरांक तुवें परगटूंक जाय हेरांक तो प्रसरूंक जाय आज तुजें काम मागण्या मुखार आराम कर न्हू आनी तूं कितें तरणाट्यांक मेळटाय भुरग्यांक तूं मेळटाय तो संतोष तांकां प्रसारचें आज गरज आसा कित्याक आज आमी पळयता जायतो लोक तरणाटे आनी भुरगे आज डिप्रेशनाक येतात आनी ह्या संदर्भार तुवें तांकां संतोष पासारचें वांटची गरज आसा आनी तुजो हो संतोष आयच्या समाजीक प्रत्येक जाण भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक लाभोवन दी आनी तुवें काडिल्लें मेट तें जेजू क्रिस्त सदांच तुका ताच्या मेटांनी पावलो आनी चलोवंक तुका आदार दिवून दी आनी तुज्या मुखल्या मेसामाक देवाची विश्णार आशिर्वादां मागता आनी सारी ताची कृपा मागता आनी परत तुका अभिनंदन पटोवन म्हजी 2 उतरां अखेर करता आनी सगळ्या पंजाब पिरगजकारा तर्फेन उपाध्यक्षीन हिणें श्रीमती सेलीन डिसोजा हिणें फुलांचो तुरो अर्पी जाय म्हणून हांव उलो दितां देव बरें करूं सगळ्या पंजाब फिरगेजेची मुठवी झळक आमच्या मुखार दवरून ब्रदर प्रवीणाक बरें मागल्या तशेंच आपल्या शाश्वत आंगवणेक सर्व जैत मागल्या फादर अमित रॉड्रिगस तुमकां आमी काळजांतून आभार मानता तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तशेंच मान केल्ल्या फिरगस उपाध्यक्षांनी तुमकांय आमी आभार मानता देव बरें करूं म्हणटा ताळयांचो आवाज फादर अमित रॉड्रिगस हांकां आमी दिवचो सबार सपना घेवन आपल्या काळजांत सबार उमाळे घेवन आता आयचो निकेत्र ब्रदर प्रवीण डिसोजा आमच्या मदगात येवच्याक आयतो जाला खंडी जावन ल्हान तावन आज पर्यंत आनी तो आज ह्या पावंड्याक पावाजे जाल्यार तांच्या आवय बापायनी कुटुंबादारांनी इश्टमित्रांनी वाड्याघरांनी फिरगसघरांनी सर मोगाच्यांनी सर लक्षिल्यांनी सर्व धर्मिकांनी तशेंच सर्व रिलिजियसांनी तांकां सांगात दिल्लो आसा तांकां आदार दिल्लो आसा आनी आतां आयला वेळ आपल्या काळजांतली भोगणां आमी सुमेस्तां बराबर व्यक्त करन आपल्या काळजांत हांव प्रत्येकल्यांक देव बरें करूं म्हणच्याक आयतो जाला ब्रदर प्रवीण डिसोजा आतां तुमचे मुखार दीस आयचो सम्यान केल्लो संतोष उल्हास आमी पावया वो आयचो ओर्तो दीस म्हाका देवान फावो केला पयल्यान पयले सुरेस्पराक हांव दिनवासता म्हाका रसून म्हाका वळखूंक ताचो मोग करूंक आनी सेवा करूंक प्रत्येक जावन धर्मीक आपोवण्याची बी म्हज्या काळजांत ओपून ना फावो जाल्ल्या म्हाका संपूर्ण ताच्या सेवेक समर्पूंक हांव फाव केल्ल्याक देवाक हांव अर्घ दिता आतां हांव मुखार आपयता म्हज्या पाप्पा मामी मुखार येवन तुमकां मांडयली बसका स्विकार करची म्हणून विनंती करता धन्य देवा स्तुती आनी होगला पटोवंक अर्गामिसाचें बलिदान हांव ह्या पवित्र तशेंच अमोलीक बेसाक समापूंक पयले मेट दाखयले म्हज्या मोगाल पप्पा मम्मीक अर्पूंचे होगलापाचे मानपात्र मोगाळ पप्पा मम्मी जल्म दिल्लो म्हाका तुमी वाडयलो भयणी फ्लेवी सिंगी मोगाक तुमच्या करूंक सरी कितेंच ना ह्या संवसारी कृषी कुटाम आमचे वामट काडून जियोवचे प्रकृतीचे सावलेन जियोवन कुटुंबां बांद गट करचे देणे वर्ते देवाचे कितें हांव विचारी पावतले म्हज्या हाती कान नेसन शिकोवन शिक्षण सगळें सबैत गेल्या सगळी जिणी विसरून तुमकां दिनपोनी हाताक धरून वाडोवन रत्ता पावलान पुसून सुकतना मोगान तिदून हटाक शिक्षेचे बेल लावन दाखयली फुडाराची वाट आज हांव ओड जाला तुमचो आभार काळजांत घेवन फुडार मेटा काडूंक सोडूंक लागला आदेश तुमचे आठोवन मोगा रुना तुमचे नियाल
मागता तुमकां सांजे सकाळी भलायकी बरीत नंदन जिनी असो तुमचे बेसांव सदां आमचे जिणे पयणारी खंयसर आमी पावल्यारी नांत उतरां बावडूंक उपकार सदां आशेत हांव देवा दया तुमचेर लांब बोड भलायकी मेळो सदां तुमचे वाटेर म्हज्या मुखल्या मिसावांत तुमचे मागणे आशेवन ह्या बागी दिसा तुमचो उपकार आठोवन हे होगलाबाचे मानपद अर्पिता तुमचो मोगाचो पूत ब्रदर प्रवीण डिसोजा DDS दीस 8/12/2024 जागो सेंट रिटा इगर्ज पंजा दगन सरमानाच्या सेऱ्यांनी मुखार येवचे आणि आता पहिले शॉल पांघरून मान करतात ब्रदर प्रवीण डिसोजा सन्मान जाता म्हणून आम्ही सुमेस्तानी ताळयोचो भरपूर आवाज आणि शिवर देऊन ब्रदर प्रवीणाच्या आवय बापायक आम्ही उल्हास पडोवचे चक्कड जिलोर प्रमाण करता तशेंच मानपत्र ब्रदर अर्पण करतात तेच रावचे अनेक तस्वीर आसा फ्लेवी आणि अविनाश तुम्ही देखून वेदी घेवचे तस्वीरेक तुम्ही सांगा दिवचो मान स्वीकार केल्या मानेस्त जॉन डिसोज आणि मानेस्तीन रिटा डिसोज तुमकां देव बरें करूं देखून तुमची बसका तुम्ही परत स्वीकार करची वेदीचेर म्हजी बाय फ्लेवी डिसोजा ल्हानपणार आमी पोखरीपण करून जियेल्यारी केदींच तो मायामो घालसूंक ना आनी हलवंक ना म्हज्या ह्या धार्मीक जिणेंत आनी देव आपोवणे तीर रावोंक तुजे वर्ते प्रोत्साव म्हाका दिलाय आनी म्हजो भाऊजी अविनाश अँटोनी मोंतेरो हेरांक संतोषान दवरचे आनी ह्या घडी म्हणसर आतुरें राखून आसून आनी ताच्या बिजी कामान ती हे कार्यक्रम बऱ्यान माडून हाडूंक वावंट काडलो तो ह्या घडी तुमच्या मोगाक उपकार बावडून तुम्ही दोगांय मुखार येवन म्हजो मोगाचो मान स्वीकार करची म्हणून विनंती करता तालयेचो आवाज दिवचो फ्लेवी आणि अविनाशाक या वेदिक आमी स्वागत मागचे आणि मनाची बसका तुम्ही स्वीकार करच्याक तुमचे लगी विनंती आसा बरे करू मान केल्या ब्रदर प्रवीण तशेंच मान स्वीकार केल्या फ्लेवी आणि अविनाश तुमकां देव बरें करूं मुखली बसका तुम्ही स्वीकार करच्याक विनंती आसा म्हज्या बालपणांतावन म्हजें जतन करून म्हजें बरेपण आशिल्ल्या म्हज्या आबा मायेचो तशेंच सर मोगाच्याचो ह्या घडी उडास करता देव तांकां ससनाचो विशय फावो करून दी म्हूण मागता हांव उपकार बावरता म्हजो पदोर देवादीन गॅब्रियल डिसोजा मामाचो
तशेंच मदन एवजीन डिसोजा मामी असो सगळ्या म्हज्या जिवितांत म्हज्या मम्मी आनी पप्पा सांगाता म्हज्या क्रिस्ती भावांतल्यान वाडवलेंत तुमचो सांगात पळोवन आनी मागणे वर्ते प्रेरणा जावंक फाव जाला. उपकारी मनान हो ल्हान मान स्विकार करीची म्हूण हांव विनंती करता. एवजीन डिसोजा मावशी ह्या घडी मुखार येजी म्हूण विनंती करता. म्हज्या जिवितांत म्हाका तशेंच म्हज्या कुटुंबाक सर रितीन कुमो करची आनी धैर्य दिवची म्हजी मोगाची आंटी पॉवलीन डिसोजा. म्हजी पप्पाची भलायकी बरी नासल्या वेळार आमच्या घरा रस्त्याच्या वेवस्था नासल्या वेळार आमच्या गरजेक पावलेली तिका ह्या वक्ता हांव तिका मान करूंक आशेता. ह्या घडये तिने मुखार येवन म्हजो मोगाचो मान स्विकार करची म्हणून विनंती करता. पॉवलीन डिसोजा आंटी ह्या घडी मुखार येजी म्हणून विनंती करता. म्हजी मोगाची आंखय जावन आसा एलिझा डिसोजा. सदांच आमच्या कुटुंबाक आदार आनी सहकार करची ह्या घडी मुखार येवन हे मान स्विकार करची म्हूण तुजे लागीं विनंती करता. एलिझा डिसोजा. म्हज्या हर एक संतोषान वांटेली जावची आनी मोगां जतन घेवची म्हज्या पप्पाची कुटुंबाची लागशिल्ली सैरी जावन आसात. बर्नार्ड डिसोजा आनी सेलीन डिसोजा, सिप्रियन डिसोजा आनी लिना डिसोजा, पॅट्रिक डिसोजा आनी ज्योती डिसोजा यांनी मुखार येवन मोगाचो मान स्विकार करची म्हूण विनंती करता. सिप्रियन डिसोजा, लिना डिसोजा, पैट्रिक डिसोजा,
तशेंच म्हाका आदार दिवची म्हज्या मम्मीच्या कुटुंबाची लागसली सयरी जावन आसा रोजारियो डिसोजा आनी जुआना डिसोजा, थॉमस डिसोजा आनी सेलीन डिसोजा आनी जेकब डिसोजा. ह्या घडी तुमी मुखार येवन हे मान स्वीकार करची म्हणून विनंती करता. म्हाका सदांच फाटीबो दिवची म्हज्या मोगाची बाय शांती डिसोजा आनी फ्रांसीस डिसोजा आनी म्हजो धाकटू संतोष डिसोजा इन द बूड. तुमच्या त्या वर्त्या मोगाक आनी म्हाका सदांच बरोवसो दिवन आदार दिवच्या तुमकां हांव आभारी जावन आसा. तुमी मुखार येवन हो मोगाचो मान स्वीकार करची म्हणून विनंती करता. म्हाका धर्मीक जिणे सकट इथे सहकार दिल्लो आनी जे कितें सकट हांव जाला ते तुमी पळयतात ते म्हजे तालेंत म्हजे मुखार येवंक आनी म्हजे शिकपांत वयर येवंक म्हाका सहकार दिल्लो बरो एक कावन्सिलर जावंक म्हाका तयार केल्लो व्यक्ती म्हजे देव आपोवन एक गट केल्लो व्यक्ती जावन आसा. म्हज्या सांगाता सदांच आसचो मोस्ट रेवरंड ब्रदर फेलिक्स लोबो. ब्रदर फेलिक्स लोबो तुमी मुखार येवन हो मोगाचो मान स्वीकार करचे म्हणून विनंती करता. आमच्या मेळाचो घडणार ब्रदर जयप्रकाश आस्त्या तोंडान सर्वांक स्वागत करचो आनी सर्वांक सांगात हाड माया मोगान जियोंक आदार दिवचे व्यक्ती. म्हाका ह्या मेळाक घेवन तांचे मिसांव काम मुखार व्हरूंक तयार केल्लो व्यक्ती. म्हज्या आत्मीक ओडावालेन कुमोवकून एक बरो लोकांचो सेवक जावंक तयार ताणें केल्यात. ह्या खातीर हांव तुमकां ऋणी जावन आसा. दया करून ब्रदर जयप्रकाश मुखार येवन हो म्हजो मोगाचो मान स्वीकार करची म्हणून विनंती करता. हांव तशेंच मुखार आपयता ब्रदर डॉल्फी एंड ब्रदर ऑलविन मुखार येवन हे मान स्वीकार करची म्हणून.
म्हज्या धर्मीक जिणेन हर एक हंतांनी म्हज्या आत्मी गोडावली कुमोग केल्लो ब्रदर कीत गॉडविन शेरवूड. हांव मैसूरांत आसतना म्हाका सपोर्ट दिल्लो व्यक्ती ह्या कडेन तुमकां मान करून हांव खुशी व्हरता. ಬ್ರದರ್ ಕೀತ್ ನೀವು ಮಾಡಿದ ಎಲ್ಲ ಉಪಕಾರಕ್ಕಾಗಿ ನಾನು ಋಣಿಯಾಗಿದ್ದೇನೆ. ಈಗ ನೀವು ವೇದಿಕೆಗೆ ಬಂದು ನನ್ನ ಈ ಚಿಕ್ಕ ಕೊಡುಗೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. आयच्या दिसाचे देवाचे उतराचे भोव अर्थभरीत नियाल दिल्ल्या फादर अनिल रोशन लोबो तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. केन्ना हांवें देवाचे उतराचेर नियाल दिवंक दिवेती घेवन विचारतना भोव संतोशान तांणी घेतली. फादर तुमचे ह्या मोगाक हांव ऋणी जावन आसा. ह्या घडये मुखार येवन हो मोगाचो मान स्वीकार करची म्हूण विनंती करता. आयच्या दिसा मिसाचे बलिदान भेटिल्ल्या फादर अमित रोड्रिगस आनी सावभेटेन केल्ल्या सर एजाकांचो हांव उपकार बावरता. म्हज्या आपोवणेक स्वीकार करून सामोलीक वेळ तांणी म्हाका दिवन म्हज्या खातीर मागल्याक हांव तुमकां आभारी जावन आसा. फादर अमित ह्या घडी मुखार येवन म्हजो मान स्वीकार करची म्हूण विनंती करता. हांगासर म्हज्या मोगान आयिल्ल्या सेंट अलोशियस हायस्कूलच्या हेडमास्टर जावन आसा फादर जॉन्सन पिस्टो SJ. फादर आनी तशेंच फादर रॉयस्टन तुमचे ह्या मोगाक हांव ऋणी जावन आसा आनी ह्या घडी तुमी मुखार येवन हे मान स्वीकार करचे म्हूण विनंती करता. हांव ताकडेंत आसतना म्हाका साबार जण वळख जाली आनी तांच्या कुमकेच हात तांणी म्हाका दिल्यात आनी की दिवनूच आसात. ह्या घडी हांव नांव आपयतना तांणी मुखार येवन हे मान स्वीकार करची म्हूण विनंती करता. पयलीं जावन आसा किरण दट्टू, अशोक, नेल्सन क्रास्ता, निखिल डिसोजा आनी तशेंच विल्माबाई. वामादा पदो तुम्ही मुखार येवन हे मान स्वीकार करची म्हणून विनंती करता. किरण दट्टू, अशोक दट्टू, नेल्सन क्रास्ता, निखिल डिसोजा, विल्माबाई.
श्रेष्ठ व्यक्ती आवयसारको मोग दिल्ली जावन आसा ताकोडे अलंगारवाड्याची बेन्नीमाई. जे कितें विचारल्यार तिने ना म्हणून सांगले ना आनी आजुनूय तिचो मोग तशेंच उरला. मोगाच्या बेन्नीमाई तुवें मुखार येवन हे मोगाचो मान स्वीकार करची म्हणून विनंती करता. आयच्या मिसाच्या बलिदानाचे मधुर गायन गोंयच्या सभा दिसांनी मिनत घेतिल्ल्या सेंट जॉन्स कॉन्व्हेंट एचएमआर सिस्टरान तांकां तरबेत दिल्ल्या सिस्टर लिडवीन आनी सिस्टर शारल तशेंच भोव सुंदर जावन आल्तर सोबयल्ल्या आनी तांच्या सांगातीन भयण्यांचो मनपूर्वकी उपकार बावरता आनी देव बरें करूं म्हणटा. देखून सिस्टर लिडवीन आनी सिस्टर शारल मुखार येवन मोगाचो मान स्वीकार करची म्हणून विनंती करता. इफ एनीथिंग प्लीज लेट मी नो ह्या उतरांनी सदांच आमकां कुमो करून आसच्या आनी तांच्या कुटुंबाचे मोग वांटचे व्यक्ती प्रदीप पिंटो. मोगाच्या प्रदीप दट्टू तुमी मुखार येवन मोगाचो मान स्वीकार करची म्हणून विनंती करता. हांव केदेलाय विचारतना ना म्हणनासतना उदार मनान कुमोकाचे आदार दिवन म्हाका साकार दिवचो व्यक्ती जावन आसा ताकडेचो रायन मेंडीस दट्टू. ह्या घडी तुमी मुखार येवन हे मान स्वीकार करची म्हणून विनंती करता. मूडबिद्रे वाठारांत महामाते म्हणून तिच्या सेवाद्वारी प्रसिद्ध जावन आसची सिस्टर प्रिसिल्ला डिमेलो एचएमआर. आमचो हर एक गरजो समजून आमकां केदींच ना म्हणून आसतना कुमोग करून आदार दिल्ल्या तुमकां हांव सदांच आभारी आनी ऋणी जावन आसा. सिस्टर प्रिसिल्ला ह्या घडी मुखार येवन हे मान स्वीकार करची म्हणून विनंती करता.
हांसून खेळून नासून आसची आनी म्हाका सदांच साकर दिवची म्हजे मोगाची ताकडोचे इवाजन. तुमच्या उपकारा काळजांत हांव ऋणी जावन आसा आनी तुमच्या सहकाराक हांव सदांच आभारी जावन आसा. ह्या घडी कालचे दिसा तांणी हांगासर येवन सभार कुमो केल्यात. आयचे दिसार कालचे राती म्हणूंक जायना, सकाळी आमी 4 वर न्हिदल्या, सकाळी 5 वर उठल्या, पूण जाल्यार तांणी सकाळी एक येवन हांगाचे वेवस्थापक तांणी मांडल्यात. तांकां हांव आभारी जावन आसा. ह्या घडी ग्लॅडसन, विश्वास, रोविन, रसल, शानोला, वेनेसा, प्रिन्सन, वियॉन आनी रिक्सन तुमच्या ह्या उपकाराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ह्या प्रोग्रामाक सहकार दिल्लो एकलो व्यक्ती जावन आसा. खंयचीय गरज आसल्यार सदांच म्हाका उडास हाडटलो. तो जावन आसा लेन्विन मोंतेरो. ह्या घडी लेन्वी मुखार येवन हे मान स्वीकार करची म्हूण विनंती करता. आमी साबार फावटी मुडी भितर मैसूर येता. मैसूर येतना सडा वता आमकां एकलो गरजेचो व्यक्ती सदांच आमकां सहकार दिता. तो जावन आसा नवीन पिंटो. मैसूरतान तांणी हांगासर आयल्यात. ह्या घडी नवीन दट्टू ह्या घडी मुखार येवन हे मान स्वीकार करची म्हूण विनंती करता. आयचे कार्याचे MC केल्ल्या फ्लॉयड तुम्ही मुखार येवन हे मान स्वीकार करची म्हणून विनंती करता. हे कार्य करूंक साबार संगती म्हाका तयार करूंक जाय आशिल्ले. शॉल, मोमेंटो कितेंय असले जाल्यार ते एकल्या व्यक्तीक सांगल्या पुरो हांव फूल खंयची इन्फॉर्मेशन दिना जाल्यार ताणें तूं फील करून ताणें तूं पुरो बरें रेडी करून लास्ट मुमेंटाक पुरो रेडी करून दितालो कितेंय चुकी नासता. तो जावन असो NV डिजिटल्स नवीन मेलकार. तुमी मुखार येवन हे मान स्वीकार करची म्हणून विनंती करता. बॅनराचे साकार जावन रावल्यात आयवन मोंतेरो आनी कुटाम मँगलोर. तांणी मुखार येवन हे मान स्वीकार करची विनंती करता. आईचे हे कार्य बऱ्या तरान चलून व्हरूंक सहकार केल्ल्या समेस्तां प्रत्येक जण बसतेची व्यवस्था केल्या आनी साऊंड सिस्टम अध्यक्षला चंद्रा साऊंड्स, व्हिडिओग्राफी केल्या डेल्सन आनी स्पार्कल स्टुडिओ, स्टेज डेकोरेशन केल्या आकृती डेकोरेशन्स
DJ वसिला विन्स्टन मार्ता आणि MC केल्ल्या फ्लॉयड डिमेल्लो थंड पिवन आणि रुचीक जेवण तयार केल्ल्या सिरिल कॅटरस तुमकां सर्वांक कुटुंबा तर्फेन उपकार बावरता आणि देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या मोगान तुमी पयसतावन हांगासर आयल्यात देव बरें करूं म्हणटा. आनी तें गोत्ता सोनी कोणाचें नांव सोडून गेल्यार तुमी म्हज्या काळजांत आसा सदांच, पूण हांगा टायमाचे अभाव आसल्यान सगळ्यांचे नांवां उसारूंक म्हाका इल्लें कस जाता. आनी म्हज्या मोगान सेंट अलोशियस हायस्कुलाचे शिक्षक हांगासर आयल्यात तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी सिस्टरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. It's my immense pleasure to thank each and every one of you who are caused behind for the success of today's program. ಇಂದಿನ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಭಾಗಿಯಾದ ನಿಮಗೆ ಹೃದಯಾಂತರಾಳದಿಂದ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಎನ್ನ ಈ ಆಮಂತ್ರಣವನ್ನು ಸ್ವೀಕಾರ ಮಾಡ್ತದ್ದು ಎನ್ನ ಮಿತ್ತು ಅಪಾರ ಮೋಕೆ ದೀರ್ತು ಇಂಥ ಈ ಕಾರ್ಯಡು ಭಾಗಿಯಾತಿನ ಸರ್ ಬಂಧುಲೆಗೆ ಉಡಲಂಜಿನ ಸುಲ್ಮೇಲು ಸರ್ವಾಂಗ್ ದೇವ್ ಬರೆ ಕರು. ब्रदर प्रवीणान उलयत आसतना आमकां खंडीत जावन एक बगलेंगी ब्रदर प्रवीण सोडून आयली वाट केदींच तो विसरोना आनी मुखारी विसरोन सोडना म्हूण सांगून वयगी खंडीत जावन. कित्याक ताच्या जिणेच्या सुरवेर तावन आज पर्यंत कोणे सकट ताका संगात दिला, आदार दिला, कोणे ताका कुमो केला, प्रति एकल्यांची नांवां कान ताका मान करन, ताका गौरव अर्पण करन सुमेस्तांक आपल्या काळजांतल्या गुंड्या तावन देव बरें करून सांगल्या. तशेंच आपल्या काळजांतली बुगणां हांव सुमेस्तांच्या समोर पिंतरायल्या. ब्रदर प्रवीण डिसोजा तुमकां जमल्या समेस्त तर्फेन हांव मान बगयतां. तुमच्या मुखल्या मिसावाक आमी सर्व जैत मागता. बरें, म्हाका हांगासर कार्य आखेर करूंक 145 टार्गेट दिल्लें आसा आनी दोनूच वांटे बाकी आसात. ताचे पयलें आमी जेवणाक वयच्या पयलें संभ्रमाच्या जेवणाचेर आशिर्वाद मागच्याक आसा. उपरांत एक उल्हासाचें गीत आसा. उल्हासाचें गीत जाल्या उपरांत तुमी जेवणाक वयचें. ताचे पयलीं हांगासर हांव फुडें आपयतां संभ्रमाच्या जेवणाचेर आशिर्वाद मागच्याक. माणिक बाप जॉन्सन पिंटो तुमी फुडें येवचें, सुमेस्तांनी उबें रावचें. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नांवी. मोगाळा बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आज ब्रदर प्रवीणाक तुवें तुज्या सेवेक आपोवणें दिवन ताच्या ह्या शाश्वत आंगवणेक तो देव तुका अर्गां दिता आसतना आमी ताच्या सांगाता तुज्या पासत तुज्या लागीं धन्यवाद समर्पिता आनी ताचेर तुजी दाराळ आशिर्वादां सदांच वत म्हूण आमी मागता. ताच्या आवय बापायचेर आनी ताच्या कुटुंबाच्या सोरसन्याचेर तशेंच ह्या धार्मीक मेळाचेर तुजें दाराळ आशिर्वाद घाल. ब्रदर प्रवीणान तुजो मोग साकला आनी तोच मोग ताणें एकामेकाक दिता आसतना तूं ताच्या संगत रावून ताका तुज्या कृपेन भर म्हणून मागता. आज आमी समेस्तांक हांगासर एकवटूंक ब्रदर प्रवीणा खातीर ताचेर मागोवंक आनी ताका प्रोत्साह दिवंक तुवें अवकाश दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आमचे सर्वांचेर तुजें दयाळ आशिर्वादां वत आनी आतां आमी सेवंक वेता त्या जेवणाचेर तुजें आशिर्वाद घाल. तें जेवण तयार केल्ल्या सर्वांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. आमी सेवचें हें जेवण आमकां सर्वांक सर सांगत हाडून दी. तुज्या मोगाची रूच ती आमकां दिवन दी आनी अशें आमचो मदलो तो बांदपास, आमचो मदलो तो एकवट सदांच वाडोवन दी आनी सोडोवन दी. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सत्नाच्या ससनाक. आमीन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमीन. देव बरें करूं. सुमेस्तांनी तुमची बसका तुमी स्वीकार करची. देव बरें करूं म्हणटा फादर जॉन्सन पिंटो तुमकां संभ्रमाच्या जेवणाचेर तुमी आशिर्वाद मागिल्ल्याक उपकार मागता. वेदीर आसल्या सुमेस्तांनी सर्व महाजनांनी त्या करून मुखली बसका तुमी स्वीकार करच्याक विनंती.
विधीर असल्या मानेस्त जॉन डिसोजा आणि मानेस्तीन रिटा डिसोजा तुमका देव बरें करूं. तशेंच फिरगज विगार माणदीक बाप अमित रॉड्रिगस तुमकां देव बरें करूं. तशेंच ब्रदर प्रकाश लोबो, जयप्रकाश लोबो आणि ब्रदर फेलिक्स लोबो तुमकांय आमी आभार मानता. तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. कणी जाण आज सुमेस्त तांक संतोष संभ्रम आणि उल्हास देखून आता उल्हास पटोवचे गीत या वेदीर सदर करच्याक धर्म भयणी वेदीक येवच्याक आयती आसात. हेल्पर्स ऑफ माउंट रोझरी या मेळाच्या सर्व धन भयण्यांक या वेदीक हांव स्वागत मागता. तांचे तावन एक आपुरबायचे ब्रदर प्रवीण डिसोजाक उल्हास पटोवचे गीत आता या वेदीर सदर जावच्याक आयते आसा. तुमच्या मुखार एक गीत सदर करतात हेल्पर्स ऑफ माउंट रोझरी या मेळाची सर्व धर्म भयणी. Yes, brother, they can fudei onche. Dobry kro. Helpers of Mount Rosary. या मेळाच्या सर्व धर्म भयण्यांक भोव आपुरबायन उल्हासाचे गीत सदर केल्ल्याक आम सुमेस्तांक दबोशी केल्ल्याक तशेंच ब्रदर प्रवीण डिसोजाक बरें मागिल्ल्याक एक तस्वीर सर्व धर्म भयणी संगी. बरें देव बरें करूं.
ಮೊಗಚಿನ ಸಂಭ್ರಮಕ್ಕೆ ಜವಾನ್ ಐತಿಹಾಸ ಸಂಭ್ರಮದ ಔತಣ ಕೂಟವು ಸಿದ್ಧವಾಗಿದೆ. ಮಾಂಸಾಹಾರಿಯ 2 ಕೌಂಟರ್ ಹಾಗೆಯೇ ಸಸ್ಯಾಹಾರಿಯ ಕೌಂಟರ್ ನನ್ನ ಎಡಭಾಗದಲ್ಲಿ ಸಿದ್ಧವಾಗಿದೆ. ತಾವೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಔತಣ ಕೂಟವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಮೊಗಚಿನ संभ्रमाचे जवान ऐतिहास सुमेस्तानी ददोशी मपान संभ्रमाचे जवान तुम्ही स्वीकार करचाक तुमच्या लागी विनंती असा. मासाची 2 काउंटर मुखार असा तशेंच रनवेचे 1 काउंटर म्हज्या लेफ्ट सायडीक असा. विशिंगाक अवकाश आसा त्या कारण सुमेस्तानी म्हज्या राईट सायडीक लाईन करची. आमचे मध्ये आसात सेंट एलोशियस हायस्कूल हाचे हेडमास्टर म्हणत बाप जॉन्सन पिंटो तशेंच ताचे स्टाफ आमच्या मध्ये आसा. सर शिक्षक आणि स्टाफ तांकां आमी स्वागत मागता आसतना तुम्ही फुडें येवचें आनी तुम्ही विशिंगाक येवच्याक तुमच्या लागी विनंती आसा. उरल्या सर्व मानाच्या सेर्यांनी त्या कारण राईट सायडीक तुम्ही लाईन करच्याक विनंती. त्या कारण ह्या सायडीक तुम्ही चेरां इल्लेकान देगेन दवरच्याक उपकार मागता. कुटुंबा तर्फेन आणि प्रत्येक जावन ब्रदर प्रवीण डिसोजा तर्फे तुमकां सुमेस्तांक संभ्रमाच्या जेवणाक आपोवणे पावलें गे पावल्या सुमेस्तांनी जोरान म्हणचे ब्रदराक देव बरें करूं. सुमेस सांगता तुमकांय देव बरें करूं. त्या कारण राईट सायडीक तुम्ही लाईन करची आणि विशिंगा मुखार येवचें. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you. You are here, mending every heart. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. Never stop working. You never stop working.
Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop. 'Cause you are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah.
Everyone needs compassion, a love that's never failing. Let mercy fall on me. And everyone needs forgiveness, the kindness of a Savior, the hope of nations. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save forever. Author of salvation, He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. So take me as you find me, all my fears and failures. Fill my life again. I give my life to follow everything I believe in. Now I surrender. Yeah. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save forever. Author of salvation, He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Savior, He can move the mountain. Our God is mighty to save. He is mighty to save forever. Author of salvation, He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Oh. Shine your light and let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King. Jesus, shine your light and let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save forever. Author of salvation, He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Savior, He can move the mountain. My God is mighty to save. He is mighty to save forever. Author of salvation, He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Shine your light and let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King. Jesus, shine your light and let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King. And shine your light and let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King. Jesus, shine your light and let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King.
an army rising up. There's an army rising up. There's an army rising up. Yeah. To break every chain, break every chain, to break every chain. There's an army rising up. Yeah, there's an army rising up. Oh, there's an army rising up to break every chain, to break every chain. No, to break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, to break every there's nothing left to hold us down. There's nothing left to hold us down. You broke every chain, you broke every chain, you broke every chain. And there's nothing left to hold us down. मोगाचन कोणाचे जवान जावना तांणी देखून जवान स्वीकार करच्याक उपकार मागता तशेंच कोणाचे जवान जाल्यार विशींग जावना मुखार येवचे आनी ब्रदरा तुमी विश करच्याक आनी फोटोग्राफीक रावच्याक तुमचे लागीं विनंती आसा. कोणाचे जवान जावना तांणी देखून जवान स्वीकार करच्याक तुमचे लागीं विनंती.
stronger than the power of the grave, stronger than the battles that I face. One thing remains, this one thing, it remains. God of creation, there at the start, before the beginning of time. With no point of reference, you spoke through the dark and fleshed out the wonder of life. And as you speak, 100 billion galaxies are born. In the vapor of your breath, the planets form. If the stars are made to worship, so alive, I can see your heart in everything you made. Every burning star, a signal fire of grace. If creation sings your praises, so God of your promise, you don't speak in vain, no syllable empty your voice. Now for once you have spoken, all nature and science follow the sound of your voice. And as you speak, 100 billion creatures catch your breath, evolving in pursuit of what you say. If it all reveals nature so alive, I can see your heart in everything you say. Every painted sky, a canvas of your grace. If creation still obeys you, so the stars are made to worship, so will I. If the mountains bow in reverence, so will I. If the oceans roar your greatness, so will I. For if everything exists to lift you high, so will I. If the wind goes where you send it, so will I. If the rocks cry out in silence, so will I. If the sum of all our praise is still falling,
beats down my heart through all of my failure and pride. On a hill you created, the light of the world, abandoned in darkness to die. And as you speak, 100 billion